Honorable Speaker. माननीय टुरिझम मंत्री. रेज केला ताका रिप्लाय दिवपाक उबो रावला. Goa is uniquely positioned to become a premier beach sports destination. With over 100 kilometers of pristine coastline, favorable marine conditions, and a globally recognized tourism brand, our state offers ideal conditions for beach and water-based sports such as volleyball, football, windsurfing, sailing, regattas, surfing, kiteboarding, and beach cricket. The year-round pleasant climate, scenic beaches like Morjim, Arambol, Kalangut, and Kolwar, and robust hospitality infrastructure enable hosting high-profile events across multiple seasons. International examples such as Tarifa in Spain, which transformed itself into a wind capital of Europe through kite surfing and windsurfing, show how targeted positioning can attract quality tourists, extend the season, and create a thriving sports economy. Goa has already demonstrated its capacity to deliver world-class sporting experiences. We have successfully hosted the Ironman 70.3 Triathlon, Rainforest Challenge, World Table Tennis Star Contender, Beach Volleyball World Tour Goa Challenge. These events are just not competitions. They stimulate high-value tourism, generate employment, benefit allied sectors, and strengthen brand Goa on the global map. Building on these successes, the Department of Tourism envisions expanding coastal sports tourism through developing flagship sailing and regatta events, leveraging Goa's natural and marine advantages, establishing dedicated beach sports infrastructure and identified locations, partnering with national and international sporting bodies for recurring events in disciplines like beach volleyball, windsurfing, and kiteboarding, curating integrated sports and leisure festivals to enhance spectator engagement and extend tourist stays. With the right investments and partnerships, Goa can emerge as Asia's leading hub for beach and coastal sports tourism, attracting participants and visitors from across the globe, much like Tarifa has done for Europe. Positioning Goa as a premier sports tourism hub will require joint and coordinated efforts between the Department of Tourism, Department of Sports, and other line departments to align infrastructure, event promotion, and talent development. Please. Speaker sir, आमच्या टुरिझम मिनिस्टरान बरें सारकें हें बरोवन धाडलां, बरें दिसलें. पूण सदां भाशेन तेणी ब्रह्मांड आख्खें भोंवडायलें, पूण एक्चुअल कांय कितें तें सांगूंकूच ना. आसूं, सोड. स्पीकर सर, हांव हे सिरियस डिस्कशन हें, कित्याक beach sport tourist destination करपाची गरज आहा. आयज आमी म्हणटात की टुरिजम म्हणटात ते क्लास, म्हणजे बेस्ट ऑफ बेस्ट टुरिस्ट येवपाक जाय, म्हणजे क्वॉलिटी टुरिस्ट येवपाक जाय. जाल्यार क्वॉलिटी टुरिस्ट येतले जाल्यार कशे येतले? आयज खंयचोय आतां तुमी पळयशात जाल्यार लास्ट टायम तेणी रेशो दाखयला त्या प्रमाणे फॉरेन टुरिस्ट आहा ते कमी जायत आहात, एवरी इयर कमी जायत आहात. कित्याक? फक्त आमी कितें दितात तांकां हांगासर टुरिस्टांक? फक्त आमी बिचीस दितात, शॅक्स दितात, रिलॅक्स जातला वयतात. सो अदर एक्टिविटीज कांय ना थंयसर. सो आमकां हे कोस्टल बेल्टाक, एंटायर कोस्टल जर टुरिजम वाडयतलो जाल्यार वेगळ्या पद्दतीन चिंतपाची गरज आहा. स्पीकर सर, बीच स्पोर्ट्स हो बीच स्पोर्ट्स फक्त म्हणजे फक्त टुरिझम डिपार्टमेंटूच लागना, हे दोन वेगळे भाग एकी कडेन येवंक जाय. आयज टुरिझम डिपार्टमेंट आपले प्रथा पयलीं पासून चालू आहा, रोड शोज, एक्झिबिशन हे चालूच आसा, स्टेट फेस्टिवल्स हे चालूच आहात. पूण टुरिझम ते वयता आसतना ह्या सायडीन आमचो स्पोर्ट्स, आयज आमी पळयतात मॅडल एलएक्यू आहले बाब विजयाचे की मॅडल्स जे आहा, मॅडल परफॉर्मन्स तेचेर आमी पळयत जाल्यार ते मॅडल परफॉर्मन्स आहात जे आमी आनी तुमी केन्ना ल्हानपणा खेळोकूच ना तसले परफॉर्मन्स हे आहा, डिसिप्लिन्स आहात, म्हणजे न्यू क्रिएटेड स्पोर्ट्स. म्हणजे जर 10 ते 15 टॉप कॅटेगरीज जर काडले स्पोर्ट्साचे, football, cricket, volleyball, handball, basketball, हे खंय एक्झिस्टन्सूच ना. म्हणजे हांव स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक हे करना, पूण आमचे खंय तरी एसोसिएशन फेल जातात काही आनी हे करता आसतना स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाची तितकीच जबाबदारी आसा. आयज आमी पळयतात, कित्याक आयज दोन वेगळे पद्दतीन हांव उलयतलो, टुरिझम डिपार्टमेंट आनी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट. आयज स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आहा आनी म्हाका खात्री आहा ते जस्टीस स्पोर्ट्साकूय दितले म्हणून. आयज बीच स्पोर्ट्स ह्यो सगळे आख्खे देश संवसार पळय बिचार जे जे बिचीस आहा, युरोपियन बीच, युएस, हे सगळे बीच स्पोर्टाक चड प्रिफर करता, कित्याक स्पोर्ट्सूय जालो, फिटनसूय जालो आनी एंटरटेनमेंटूय जालो. सो आयज आमी गोंया कित्याक टुरिझम एकी सायडीन वयता, स्पोर्ट्स एकी सायडीन वयता. आयज स्पोर्ट्स आमचो गोंयचो कित्याक वाडना? दोन तीन वेरियस रिजन्स आहा तेका. एक, दुसरे स्टेट्स आहात ते व्हडले स्टेट्स आहात. आनी गोंया धाकटे स्टेट, म्हणजे पॉप्युलेशन आमचें धाकटें. महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, युपी हे सगळे पयशे जाल्यार इतले भुरगे वर्साचे वर्सा ट्रेन जातात जे आमकां कॉम्पिटिशनाक, गोंयच्या भुरग्यांक कॉम्पिटिशनाक थंय मेळनात आनी आमी हेचेर विचारूय करूंक ना. पूण आमी भाग्यवान म्हणटा आमी, देवान आमकां ब्लेस केला बरे ब्युटिफूल बिचीस दिवन आनी तो उपयोग आयज मेरेन आमी स्पोर्ट्साक करना. आयज बिचाचेर स्पोर्ट्स कोण खेळटात? तमिळनाडू, आंध्रा, गोवा आनी बाकीचे स्टेट्स आहा, बीच स्पोर्ट्स आसता तेन्ना आर्टिफिशियल रेंव घालता, ते प्रॅक्टीस करतात. स्पिकर सर, सो जर आमकां हांगासर बिचीस इतके बरे बरे बिचीस दिल्यात आनी आमचे गोंयचे भुरगे जर concentrate, sports department concentrate beach स्पोर्ट्साचेर करीत जाल्यार म्हाका दिसता आमचो स्पोर्ट्स रेशो आहा, म्हणजे ग्राफ आहा, तोय वाडटलो. स्पिकर सर, आमचे भुरगे सगळे बिचाचेर भोंवपी वचपी, म्हणजे खाऱ्या वाऱ्याचे संवय आहा. स्पिकर सर, एकूच उदाहरण दिता. तेलंगणा एकदां बीच नॅशनल जाल्ले आनी हांव स्वता पार्टिसिपेट जालो बीच व्हॉलीबॉल टू सायड. आनी रुडॉल्फ सुद्दां व्हॉलीबॉल प्लेयर, तेका खबर आहा इंटरनॅशनल प्लेयर केदे व्हडले आसता ते, ह्यूज 6.5 फूट, 6 फुटाचे भुरगे आसता ऑपोजीट खेळपाक. आनी जेन्ना सेमी फायनल जाल्ली तेन्ना हांव आनी म्हाजो पार्टनर, आमी गोंयचे आनी नॉर्मल बिचाचेर खेळटाले, प्रॉब्लम ना. पूण जेन्ना इंटरनॅशनल प्लेयर आमच्या फुडें नासले, दनपारच्या देडाक मॅच आहली, ते 15-15 मिनटांनी भायर वयताले, बालदेन उदकान तकली बुडयताले ना धांपेताले, म्हणजे ताका जायनासले. स्पिकर सर, हे इम्पॉर्टंट म्हाका डिस्कशन जाय हेचेर. स्पिकर सर, म्हणजे हेचेर कळटा गोंयचे प्लेयर, गोंयचे जर बिचाचेर खेळात जर जाल्यार गोंयचे प्लेयर खंयचे वयल्या लेवलीचेर पावोंक शकता. स्पिकर सर, टुरिझम आता हे जेन्ना करता तेन्ना इंटरनॅशनल लेवलीचेर आमकां करचें पडटलें. स्पिकर सर, हा. स्पीकर सर, राव, राव, राव. क्या चाहता है काय राव. तेच म्हणटा. म्हजो एकूच म्हणणें आसा स्पीकर सर, तो कितें विचारूंक सोदता तें विचार. स्पीकर सर, हे डिस्टर्ब करूंक सोदतात. हांव स्पोर्ट्स बिचाचे, बीच कशें येवप आनी बिचार तुज्या टुरिझम डिपार्टमेंटान कितें करप तें सांगता. स्पीकर सर, टुरिझम आयज पयशे जाल्यार आख्ख्या संवसारभर, म्हणजे इटली जावं, स्पेन जावं, युएस जावं, हांगा बीच स्पोर्ट्स चड प्रिफर कर, एडवेंचरस स्पोर्ट्सूय आसतात. आनी हे आमच्या गोंयान आयज गरज, आख्ख्या देशभरान आयज बीच स्पोर्ट खंय खंयचोच स्टेट ना. आनी आयज आमकां खरें म्हटल्यार गोंयान करपाक करूं शकतात आमी. आनी म्हाका दिसता गोंया इतको ब्युटिफूल प्लेस खंयच ना. स्पीकर सर, बीच स्पोर्ट्स आतां उदाहरण दिता दोन स्पोर्ट्साचे. Speaker sir, cricket, beach cricket आसा, म्हणजे युएसाक बीच क्रिकेट जाता, सेवन अ सायड जाता. म्हणजे जर ट्रेंगुलर सिरीज जर आमी हांगासर बिचाचेर केली, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूझीलंड, जाल्यार इंटरनॅशनल प्लेयर्स हांगासर येतले आनी ते पळोवपाक जाल्यार अख्खो संवसारचो लोक हांगासर येतलो. हेतून तुजें टुरिझम वाडटलें ह्यो करीत जाल्यार. दुसरें बीच व्हॉलीबॉल, आमी हालींच वेन्झीच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन वर्ल्ड बीच टोर्नामेंट केलो आनी 60 कंट्री पार्टिसिपेट जाले. स्पेन, युएस, जर्मनी सगळे येयलेले. तो विटनस आहलो स्वता, आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर स्वता येयलेलो थंयसर. सो थंय 60 कंट्री येयले. आमी जर तशें करीत, जर आमी लीग सिस्टम जर हांगा करीत जाल्यार आख्ख्या संवसार एका प्लेयरा फाटल्यान चार चार जाण, पांच पांच जाण तेंचे सपोर्टर येतात, जाल्यार आमचो टुरिझम वाडटलो स्पीकर सर. आनी जर तो जर टुरिझम वाडलो जाल्यार म्हाका दिसता आमचो गोंया म्हणटा ते एक ब्रँड जातलो आख्ख्या संवसारभर. स्पीकर सर, तेणी म्हणजे आतां टुरिझम कशें रिलेट करतले स्पोर्ट्साक? आतां जर 5 दीस जर टोर्नामेंट चलता, फॉर एक्झाम्पल आतां बीच सांगले, क्वॉलिफाईंग मॅचीस हांगा कर आनी तुजे रोड शोज आहा पळय ते बंद कर आनी रोड शोज आहा ते तूं खंय कर? युरोपाक दवर. क्वॉर्टर फायनल, सेमी फायनल युरोपाक दवर, गोवाचे ब्रँड, गोवाचें नांव करपाक. स्पीकर सर, हे करता आसतना जर गोंयान जर 5 दीस जर खंयचो टोर्नामेंट चलता इंटरनॅशनल लेवलीचेर, पांच, तुका आयकपाचें ना, करपाचें ना म्हणून तूं डिस्टर्ब करता परत परत. स्पीकर सर, 5 दीस जर खंयचो इंटरनॅशनल जर इव्हेंट, जर स्पोर्ट्स जर आमी खंयच्या बिचाचेर करीत जाल्यार तो करता आसतना तेणी एक वरस पयलीं कॅलेंडर आपलो फिक्स करूंक जाय. कार्निवल, शिगमो, रापणकाराचे फेस्त केन्ना आसतले. कित्याक 5 दिसाचो टोर्नामेंट जाल्यार सवे दिसा हे फेस्टिवल तेणी टाय अप करूंक जाय, जेणे करून ते इंटरनॅशनल प्लेयर्स हांगासर येतले, तेंचे सपोर्टर्स येतले, बरे टुरिस्ट हांगा येतले, ते टोर्नामेंटूय एन्जॉय करतले, बिचीस एन्जॉय करतले आनी मागीर आमचो कल्चरूय एन्जॉय करतले. हे प्रमाणे म्हाका दिसता आमचो टुरिझम डिपार्टमेंट वयर सरोंक शकता, इन्क्लूड प्रोवायडेड तुमकां सेंटरा कडेन उलोवचें पडटलें. वर्ल्ड फेडरेशन सगळ्या डिसिप्लिनीचे आहा, तांकां तेंचे कडेन डिस्कशन करून एक कॅलेंडर फिक्स करचो पडटलो. आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय. म्हाका दिसता हे टुरिझम हेतूंतल्यान स्वयंपूर्ण गोंय जावं शकता आनी म्हाका दिसता स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट आमच्या बरेंतले बरे भुरगे वयर मेरेन पावोंक शकता, हे इंटरनॅशनल प्लेयर. तेका लागून मागता, आमचे माझे म्हणटात ते कर्म आनी धर्म. कर्म म्हटल्यार माझे मांद्रे मतदारसंघात कोस्टल बेल्ट लागता, टुरिझम कसो वाडटलो तो, आनी धर्म माझे स्पोर्ट्स. हे तुका हांवें एक्सप्लेन केलें. धन्यवाद. श्री वेन्झी व्हिएगस. स्पेसिफीक हा मातशें खूब जाण आसा. Sir, stand by to support the calling attention raised by our colleague Abhijit. Speaker sir, हांव व्हेरी स्पेसिफीक उलयता because we had the opportunity की कोलवा आनी Varca, Varca Pedar beach was the beach that was identified for the world volleyball beach tournament where 60 countries participated. Why Varca Peda beach? कित्याक थिंगाचे जे सँड टेस्टिंग जा सँड आहा तो सँड अप्रूव जाल्लो, नाजाल्यार जीत आपल्यागे कॉन्स्टिट्युएन्सी व्हरपाक तो तयारी आहलो, पूण तेगे तें सँड अप्रूव जाल ना. That means आतां आमी जाणाय फॉर वर्ल्ड व्हॉलीबॉल बीच करपाक वार्कींची beach is suitable. That means we are competing to the world standard where Varca beach is concern. Now what the government should be doing to make sure that the Varca beach with the opportunity that the world beach volleyball येत म्हूण आमी वार्का वचपाचे रोड्स आहाय ते तारींग करून काडले, ब्युटिफिकेशन लायट्स केल्यो, दोन ब्रिजीस केल्यो धाकट्यो वचपाक to make felicitate all those, कित्याक नांव दवरूंक जाय. Finally we have to keep the name of Goa when it comes to this kind of tournaments, international tournament. So we did our best to keep Goa's name on top. And when we kept Goa's name on top, Varca Peda's name was on the international charts. And Varca went all over 60 countries. इतले आमदार जावन गेले, but we got this opportunity. देवाक एक बेसांव अशें. येस. सरकारान माती केली ना रे, ती ती देवागे माती रेंव आहा ती ते सरकारान केली ना, ती मात पास जाल्या. पॉझिटिव्ह उलयता. I am standing to support you. हेंच प्रॉब्लम तुगेलें ते तूं संकल्पा सपोर्ट करपा लागला, संकल्प बोर्ड म्हाका तूं सपोर्ट जायो कॉलिंग अटेन्शन नाक रे. Ah. Yes. So I am standing to support you. I have identified few things. There is an opportunity. There is an opportunity because now Varca is highlighted. The Peda beach is highlighted among international standards. That sand is there. So that means our name is there. We can get an opportunity to organize the world beach volleyball again whenever we can apply for it. For that we will need funds. It happens every year. आनी एवरी इयर जरी तरी आमकां ते स्टँडर्डा वचपा जाय जाल्यार now we'll have to build up some infrastructure. All these games which we have done in Colva, आमी national games football, beach football केल्ले, थिंगाय आमी जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो तयार केल्लो फॉर नॅशनल बीच फुटबॉलाक, तोय सगलो temporary structure. Everything was temporary, toilet temporary, carpet हे ते ते सगळे चकाचक टेम्पररी केले आनी मागीर गेम काबार जाली ते सगळे घेवन गेले. So we need to have permanent structure. Where Colva is concern, I know we are going to get upgradation for Colva. Where this Varca Pedar beach is concern, Cavelossim बिचूय आमगेली बरी आहा, तेजे रेंव बरी आहा. So these places need to have permanent structure to uplift. For example, toilets आसपा जाय थिंगा, शावर्स आसपा जाय, nice big welcome, I love Cavelossim, I love Direct Benaulim, improve I करा. लव्ह वार्का म्हूण हे भाशेन अपग्रेड करपाक तुवें आज श्री विनेश बोरकर. कर मरे. Attention moved by speaker sir. पयलू म्हणजे जो स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं बीच टुरिजम म्हणटा आनी बीच बिचाचेर स्पोर्टींग एक्टिविटीज करपाचो म्हणटा. आतां स्पेसिफिकली हांगा थोडेच बीच जे आसा, मोरजी, मारांबोल, कालांगूट आनी कोलवा हे स्पेसिफिकली दिल्ले आसा. आतां अशे बीच आमचे प्रत्येक कडेन आसा. आतां आमच्या मतदारसंघानूय बीच आसा स्पीकर सर, पण ते मेन्शन करूं ना. सो हे हो एक्सप्लोर करपाची खूब गरज आसा. दुसरें स्पीकर सर, आमी पळयता की हें डेव्हलपमेंट करपाक लागून जसो जीत बाबान सांगलें की अजून पर्यंत त्या पद्दतीन जो हातभार लावपाक जाय तो करूंक ना. इव्हेंट जाता, पण इव्हेंट जावन फुडें कितें जाता तेजेर कांयच ना. सो स्पीकर सर, म्हाका तरी दिसता तुमी पळयता आसतले, स्पोर्ट मिनिस्टरान आयकोन घेवचें की खेलो इंडियाच्या अंतर्गत beach kabaddi, beach soccer, beach volleyball आनी ओपन वॉटर स्विमींग असे कॉन्सेप्ट आसा आनी हे कॉन्सेप्ट जे आसा ते गोंयांनी हाडपाची गरज आसा. आतां बेजीक कसो आसा, बेजीक समज आमकां हांगा डेव्हलपमेंट करतले नाल्यार एका Goa beach sports development authority develop करची पडटली, जे करून टुरिजमाक लागून जावं लोकल जितले आसा जे इन एंड अरावंड स्पोर्टींग म्हणल्यार बिचाचेर खेळटा. आतां आमच्या आमचे तांचे पासून कितलेशे भुरगे बीच फुटबॉल खेळटा, बीच व्हॉलीबॉल खेळटा, जावं ओपन स्विमींग करता. सो हेंकां लागून ट्रेनींग प्रोसिजर आनी कसो हो स्पोर्ट्स डेव्हलप करतले, जशें एन जी बाबान सांगलें की टेम्पररी एक्टिविटी, टेम्पररी आमी एक टुर्नामेंट दवरला आनी मागीर कांयच ना अशें जावपाक जायना. सो हेका लागून म्हाका तरी दिसता की असो एक एथॉरिटी स्टॅब्लीश करपाची गरज आसा, जितून हें डेव्हलपमेंट करपाक लागून training program along with the sports department, along with the tourism department हे आमी डेव्हलप करपाक शकतले आनी तें करुनूच म्हाका दिसता हो जो बीच स्पोर्ट्स जो आसा हो डेव्हलप जातलो. Thank you. Shrimati दिलाय लोबो. My constituency, Siolim constituency, is one such constituency where we have the benefit of a beautiful sea as well as Chapora river. So you can explore both the possibilities. आमचे kayaking, even kayaking competitions for locals. First of all, start with that and see how it gathers the crowd and make it at a national level, this kayaking competition in my river. And besides this, that as said by Jit Bob, please develop so that we get more quality tourists. Yes. Thank you. Shri Vijay Sardesai. Rise to support the calling attention moved by Jeet. रोहनान ji reply दिल्या ही बरी पावरफूल दिल्या सारकी. You have made given an example of Tarifa, which is in Cadiz, known for wind sport. कित्याक बेसिकली लोकेशन तशें आहा की it is known for wind sport, but as Venzy says, you need the infrastructure. एकदां जावन वन ऑफ इव्हेंट जावन तें जावचें ना. Speaker sir, our coastline is 105 kilometers, has more than 35 recognized beaches, attracts 7 million tourists. But unlike places where there is beach sports, we only 2% come here for beach sport, not 10 to 15%, which is average required. So तशें जर पळोवंक गेलें जाल्यार we are not anywhere in the reckoning. Now we are spending a lot of money on tourism promotion, but handful of events cannot make us a sports game. So therefore, I think we have got to look at it in a different way. But you will have to not make it one-off event. Now, Delilah Lobo said that her place and has got that the river also as well as the sea. But it is not a beach identified for promotion. So you are in the government, but you are not being recognized at all. Nataji, you are surely itself is not anywhere in the picture. So Speaker sir, हे मातशें आमचे तुमचे घुसपालां गणीत, सो तुमी बरें पळया. एकूच हांव मागता तें इतलें की जेन्ना असली कॉलिंग एटेन्शनां येतात तेन्ना नॅचरली आमी सगळे कोण तरी घुंवडावन ते आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन कशें हाड, म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन बिचूय ना आनी कांय ना, बट एक एक क्लियर आहा की बीच स्पोर्ट्स जर फुडें व्हरतलो जाल्यार you cannot have bureaucratic obstacles, financial burdens. You'll have to have a clear way, and you cannot damage environment, because there is a this last time where you held, you all flattened out the sand dunes म्हणून थंय म्हळ्यार आवाज जाल्लो आहा. So this is the whole story. Yes. Shri Rudra Fernandes. Calling attention आमच्या जीत आरोलकार बरेंतले बरें हाडलेले आहा, तेजेर उलोवपाचें सपोर्ट करपाक. टुरिजम जें जावन आसा गोंयान, आमचें ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन जावन आसा आनीक टुरिजम वाडोवपाची चड गरज. तुमकां बीच ना न्ही? ना, सांगता तुका कितें आसता हें इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर, हें बीच ना इम्पॉर्टंट तुका? हें इम्पॉर्टंट टुरिजमाचेर. व्हॉलीबॉल प्लेयर. टुरिजमाचेर येता हांव स्पीकर सर, कित्याक टुरिजमाचेर आमचे सगळे डिपेंड आहा, शॉपां, भाजयेकार, नुस्त्याकार सगळे. आनी हे पळय जितान आमच्या ऑनरेबल एम एल एन हाडलां बऱ्यांतलें बरें. हे आमचे हे आमचे कॉलिंग एटेन्शन बॉल जावं व्हॉलीबॉल जावपाची गरज आहा, कित्याक भायले टिमी हाडून 7 a side 9 a side तर केल्यो जाल्यार टुरिजम आनी वाडटलें. आनी कितें आसता स्पीकर सर, थोड्या थोड्या कंट्रीनी थोड्या गांवांनी बिची आसना, ते बिची आसना ते लोक कितें करता, एक 100-200 ट्रक रेंव हाडटा सिटीनी, जे ओपन प्लेस आहा थिंगासर रेंव हाडटा आनी त्या ट्रकांक तेंचे सकर आसता व्हडले, ते रेंव साक करता आनी 200-300 सुमार ट्रक हाडून ते एक बीच क्रिएट करता फकत एका दिसाक, आनी टेम्पररी ताका स्टँड घालता आनी भायले टिमी हाडटा शोवपाक, आनी मागीर एका रातयानूच ते ट्रक कितें करता, ती रेंव साक करता आनी व्हरून आहा ती पती दवरता, आनी एक रेंवेचो पासून कुडको थिंगा उरना, आनी रेंव घालच्या पयलीं ते गटराचे बुराक बंद करता. आनी हें व्हडलें काम आमी तर गोंयांत केलें, खूब इम्पॉर्टंट जाग्यांचेर कितें आसूं कसलें एका, जाल्यार आमच्या ऑनरेबल आमचो मिनिस्टर आमचो टुरिजम सगळ्याक लायक, आनी हांव जाणा तो 100% असलें करतलो आनी हें चडांत चड गरजेचें हें करपाक. Shri Digambar Kamat. I rise to speak on the calling attention moved by my colleague Shri Jeet Arolkar. ते ताणें एटेन्शन हाडपा फाटल्यान ताजो इंटेन्शन एकदम बरें आहा, to develop Goa, to bring Goa in the field of sports beach destination एकदम बरी संकल्पना. खंयच्या बिचार करचें, खंयची रेंव बरी ना, खंयची रेंव बरी आसा, हो सेपरेट क्वेश्चन. पूण ताजो जो कन्सेप्ट आहा की तो म्हणटा की Goa state as a state Goa should be promoted. आनी आज सगळ्याक स्पोर्ट्स बीच डेस्टिनेशनां मोठ्या मोठ्या राष्ट्रांनी आज मोठ्या प्रमाणाचेर जातात, डेव्हलप जातात, मोठे मोठे टुर्नामेंट वर्ल्डाचे जातात. आनी म्हाका दिसता ताजें हें हें आसा कॉलिंग एटेन्शन एकदम बरें आसा. टुरिजम मिनिस्टर आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हणजे दोगांनी ताजेर सिरियसली घेवन ताजेर कितें तरी सोल्युशन काडून तें Goa falls in that line अशें पळोवचें अशें. Yes. Shri Alex Lawrence. Notify करून जर तरी एक प्लेस आयडेंटिफाय करूं जाता बरें पडटलें. कित्याक समटायम्स पिपल कंप्लेन सँडीन उडयलो आनी कितें उडयलो म्हणून मदें एक इशू जाता. सो ते हें करपाक एक आयडेंटिफाय करून दोन spots, one in North Goa, one in South Goa केलें जाल्यार बरें पडटा. So I request the government identify spot where you can have this type of धाकलोसो एक प्रिमा फासी एक स्टेट दाखलो करपाक जाता धाकटोसो, मागीर दुसरो करपाक जाता. Shri Michael Lobo. Sir, I would like to add just 2 points. Ministeran reply दिला Morjim, Arambol, Calangute and Colva. Has the minister done any study? म्हणजे तेणे अशी खंयची एजन्सी घातल्या आनी स्टडी केल्या की where you can do beach volleyball आनी बीच फुटबॉल. आतां कोलवा एक जाता म्हणून तेजी ती सँड टेस्टिंगान पास जाल्या. Whether any other beach has got the criteria, म्हणजे सँड जी आमची आहा ती क्रायटेरिया आहा, आनी whether you have also taken NOC from Goa Coastal Zone Management Authority, GCZMA, a blanket NOC where you can do this activity on this particular beach, then you can put it up on your event calendar. म्हणजे हिंगासोर असो इव्हेंट करूंक जाता, beach volleyball, beach football, kabaddi असो आतां नॅशनल इव्हेंट जाता. इंटरनॅशनल इव्हेंट जर आमी हाडूंक सोदता जाल्यार हे सगळे आमचे कडेन रेडी आसचे पडटले. ते येतले आनी बीच आयडेंटिफाय करतले, GCZMA म्हणटले हिंगासर करूंक जायना, ते येतले म्हणटले हिंगासर सँड बरी आहा पूण थिंगासर म्हणटले हें सारकें ना, सँड दिवना. अशें जावंक जायना. आमी आयडेंटिफाय पयलीं करपाची गरज आहा, which are the beaches which are suitable in the state of Goa where you can do this type of sports activities. आनी हें खऱ्यांनीच internationally Goa can be the only state in India which is going to be hosting international sports event. Thank you speaker. Yes. हें just add कर, जें बाब जितान मांडलां सगल्यांक सपोर्ट केला, but my advice to the honourable minister is that I believe we need to recalibrate our tourism model as well. We need to recalibrate it. आनी खास करून the beaches today you asked for the carrying capacity, to check the carrying capacity. You put an agency. This high footfall, high noise, high impact activities in fragile zones will only accelerate environmental degradation. I agree with what Bob Michael has said, with CZMP, other agencies. The path forward is not only more beach sports. It has to be in sensitive areas, but sustainable, balanced tourism that protects Goa's natural assets while also delivering economic benefits to the people. So you have to possibly look at take a balanced view with the current way your department itself has called for the carrying capacity. So exactly it has to be scientific, because we are heading otherwise to an environmental degradation of the beaches. Shri Viresh Borkar. Answer जालें. अरे एक मिनटात म्हजी रिप्लाय. स्पीकर सर, बाब जीत आरोलकारान जे कॉलिंग अटेन्शन हाडलां is basically asking for beach sports tourist destination Goa जावचें म्हणून. आनी एक आयकूंक बरें दिसता, whether the whole house, whether the ruling or the opposition is totally in one mode की गोंयचें टुरिजम बरें जातलें जाल्यार sports has a role to play and beach sports also has a role to play. Speaker sir, 2022 हो सरकार येतकर आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी सदांच सन, सँड अँड सीत उलयताले. We understood the post Covid effects and we said let us explore more. ताच्या खातीर फर्स्ट टायम पूर्ण देशान फर्स्ट टायम रिजनरेटीव टुरिजम गोंयांतल्यान सुरवात जाल्ली आसा, which talks about sustainability, which talks about the 4 pillars of society, economy, environment and culture. आनी ताज्या भोंवतणी टुरिजम इन्क्लुजीव जावचें म्हणून आमी स्पीकर सर सन, सँड, सीचेर सॉफ्टवेअर, स्पिरिच्युअलिटी आनी स्पोर्ट्स आनी 3 S वाडयले. हातून स्पीकर सर हे ती हांवें म्हज्या रिप्लायन जें सांगलां, Ironman 70.3, RFC, world table tennis, beach volleyball world tour, हे जे सगळे घेतले events have been a start to the whole thought for us also. It's learning and understanding how it is more. एक कॉलिंग अटेन्शन आयलें की सी इरोजन जाता म्हणून तुमच्या डिमांडा वेळार तुमी घेतलें आनी ताज्या खातीर एक वाटेन तुमी बीच कॅपेसिटी वापरता, विचारतात बाकीचे कशें जाय तेंय तुमी प्रश्न विचारले. We are also concern, Speaker sir. Beach volleyball pro आमी वार्का केले. The whole world beach volleyball people came, they decided Varca was the destination they wanted. It is not only about a beach, it is the surrounding areas also, accommodation, restaurants, logistics, खुबश्यो गजाली येता. तातूंतल्यान आमच्या गोंयच्या लोकांक वॉटर स्पोर्ट्स, आमचे गोंयचे भाव, शॅक गोंयचे भाव, टॅक्सीवाले गोंयचे भाव, सगळ्यांक तातूंत वेवसायान तांकां प्रॉफीट जाता, प्लस हॉटेलां मेळटा. ताच्या खातीर we need to ensure that we need to move it rightly. Jeet Arolkar बाब आमचो national volleyball player, having played for Lusofonia Games, आणि ताजे आज मांद्रे मतदारसंघातले major beach areas have been actually booming in a much better manner with quality tourist coming there. आम्ही स्पीकर सर, ताणें एक युनीक आयडिया हाडली, रांपोणकाराचे फेस्त. मुख्यमंत्र्याकडे उलयलो आनी we promoted it. It was a actual lovely evening where lot of international people came. तांकां आमचे गोंयचें खाण, कलिनरी, नुस्तें कशें आसता, कशें फ्राय करता, सगळें खावपाचें आसपाव मेळ्ळो. ताणें रांपोण ओडपाचें दाखयलें. ताका ती भितरल्यान आवड आसता, कितें तरी आमच्या लोकांक करचें आनी ट्युरिजम डेस्टिनेशनाच्या मॅपार मोरजी, मांद्रें खंय तरी बरें आसचें म्हणून. मुख्यमंत्र्याक घेवन we are fully supporting his ideas. बाकीच्या आमदारांनी जे जे विशय मांडले, स्पीकर सर, कर्म आनी धर्म म्हणले जितान, पूण ताजेर वचना हांव आयच्या दिसाक. पूण Speaker sir, beach study already environment department is been doing. Beach capacity आमी ऑलरेडी एजन्सी घाल्ली आसा. Demarcation of swimming area zones आमी ऑलरेडी मार्क केल्ले आसा, वेर फॉर फॅमिली वेगळी, लेडीज वेगळी आनी भुरग्यांक वेगळी म्हूण ती ती कॅटेगरी केल्ली आसा. So we are continuously working to ensure smoothness on the beach, Speaker sir. जें कितें आमकां करपाक जाय टू बुस्ट the events, हांव मानता. फॉर एक्झाम्पल, आयर्न मॅन आमी बेगीच स्टडी केल्ली, आयर्न मॅनाचो इम्पॅक्ट कितें काय म्हणून. I will just read out the impact of 2024. International participants, Speaker sir, took 998 room nights. Estimated impact was 4.19 crores in terms of revenue. Domestic participants and supporters on, Speaker sir, estimated rooms were 10,878. Estimated impact for the revenues were around 25 crores. So तूं म्हणटा ते सारकें आसा. The sports tourism, if we put it in the right manner, can give us the things. We will sit with our MLAs, especially the coastal MLAs who have been talking about this. सगळे आयडियाज घेवन कितें बरें आसा तें, पूण sports tourism and on the beaches, keeping in mind the sustainability aspect, we will ensure that sports मिनिस्टरच्या मुख्यमंत्र्या कडेन आसा. मुख्यमंत्र्याक बरें उलोवन जें कितें जाय तें इयरली कॅलेंडर तयार करून we will put it across so that global beach sports tourism destination गोंया आसा and it is flag throughout the world, हें आमी तयार करपाक जाता इतले बेगीन प्रयत्न आसतलो. Yes. Shri Viresh Borkar, next calling attention. सगळें सगळ्यांक घेता. Speaker sir, attention of the House is drawn to anxiety prevalent among Goan industrialists following the recent decision by the United States to impose an additional 25% tariff on goods imported from India, taking the total tariff to 50% on certain products. The move is likely to make Indian, particularly Goan exports, significantly costlier in the US market, severely affecting competitiveness and profitability. Export-oriented industries fear loss of orders, decline in revenue, and potential job losses as a result. The steps the government intend to take in this matter. The government of India is already sees the various issues regarding the United States of the America's decision to impose an additional 25% tariff on goods imported from India, taking to the total tariff of 50% on the certain goods. As per the news report, the Honorable Prime Minister Sri Narendra Modi ji set to chair a crucial high-level cabinet meeting today to assess the impact of the steep tariff hike imposed by the United States of the America on Indian export. Since the government of India is under the able leadership of Honorable Prime Minister Narendra Modi ji is already seized the matter, it may not be appropriate to discuss this issue in this assembly at present. हे रिप्लाय हांग दुसरी दिल्या आनी तुवें दुसरें वाचिना. हो reply is given. कोणी तुका वेगळो दिला कितें तरी? मागीर हे रिप्लाय तूं वाचिल तें ना. 50% जो टॅरिफ हाय केला आमचो. तुगे रिप्लाय हो दी. Why it concerns the central government? I am talking about local Goan कोणी industries. जाणा? इको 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 तुका this is right reply. We don't have your I reply. Given the reply actually. हो right reply. What we have done, I have given the reply. This is right reply. This is reply. Circulate करपाक. Yes. हो सर्क्युलेट करता. Please please. Next resolution Shri Vijay Sardesai. Reply दिला. तर तो चेंज, एक्सक्यूज मी, सॉरी, तो हे जाला, हांव रिप्लेस करता reply. ना ना, तो रेजोल्युशनाचे गेलो उलोवन दिना. ना ना ना, सांगलें न्ही हांवें. सांगलें न्ही. It is at, पळय, it is at this level जेन्ना हें जाता तेन्ना हो लेवल आत्तां हांगासर डिस्कशन करूं शकना, हांगा घेवप न्ही. तो कसो घेता तुमी? कसो घेता? एडमीट करपाचेच न्हू ना. ना ना, we have a pharmaceutical industry, you know, they are affected. Definitely मागे डिस्कस करूया, आत्तां करूं नजो, कारण एट आत्ताच्या घडी आत्ताच्या घडीक जेन्ना नॅशनल लेवलाचेर at a cabinet level अब की बार डिसिजन ट्रम्प सरकार 50%. श्री विजय सरदेसाय. जस्ट एक स्पीकर सर, एक सांगपाक सोदता. हांव उलोवंक जाय तुका. The truth, the truth, एक sentence, Resolution, एक Vijay. sentence. The truth is that photo ops don't replace hard, no straight negotiations. Speaker. Shri Vijay Sardesai resolution. All are concerned, whole world is I concerned. made what I had to say. Speaker sir, the House resolves that the government relocates all vehicles, scrapyards and metal salvage yards from residential, agriculture and eco-sensitive village areas to designated zones within Goa IDC estates. These scraps pose environmental health risk and disrupt rural life. The government should identify existing scrapyards, develop proper equipped IDC zones and implement a phased relocation plan to ensure safe and regulated operations. Speaker sir, ह्या हाजे पयलीं हेच आमी हाडिल्लें पयलें आनी ते टायमार म्हाका तुमी उतर दिल्लें, बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्सानूय दिल्लें की आमी तें शिफ्ट करुया म्हणून. स्पीकर सर, जाता तें अशें की रेजिनाल्ड आमचो एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅनूय आहा. So this assurance was already given, Speaker sir, not now, 2 years ago. पूण इतलें जावन government goes into sleep mode. It slips into sleep mode after the 3 years, पळय 3 वर्सां जालीं. स्पीकर सर, स्क्रॅप यार्डां जी आसा ती तूं पयलीं मांडलें न्ही? मांडटालो हांव पळय आतां. आं, मांड मांड, बाबूश आन्सर करतलो. आन्सर आहा जाल्यार तुजें रेडी मरे, कॉल कर सद्दी. आन्सर करून ताका मागीर. Speaker sir, the government is seized of the issue and has already initiated steps for relocation of existing scrapyards. The GWMC has constituted a committee consisting of officials from Revenue Department, Department of Urban Development, Director of Panchayat, Goa State Pollution Control Board, Goa Industrial Development Corporation, Administrator of Comunidade and GWMC for identification of land for setting up recycling, upcycling units and scrapyards. The Goa Waste Management Corporation is presently working on formulating the draft Goa Waste Recycling Unit Policy. This draft policy would ensure regulating and relocation of unorganized recycling, upcycling units and scrap yards operating in Goa in identified areas, thereby addressing the environmental and health concerns highlighted in the resolution. Considering that as per the Goa Industrial Development Corporation, Allotment Transfer and Sublease Regularization Regulation 23, the activities of scrapyard being prohibited in the industrial state set up by GIDC. A dedicated committee constituted by GWMC is tasked with identifying suitable land for development of trade zones. Upon publication of this policy, these trade zones will then be allotted on lease specifically for recycling and upcycling units and scrapyards. The GWMC has also undertaken physical verification of existing scrap units in coordination with the Department of Urban Development and the Directorate of Panchayat to accurately assess the land requirement. The Collector North and South Goa has identified some land parcels for setting up of trade zones, and the process of identification of additional land is also ongoing. GWMC has initiated the feasibility assessment to ensure appropriate and environmentally compliant zoning. Furthermore, the Goa State Pollution Control Board is rolling out a digital waste monitoring platform. This platform is designed to facilitate the registration of waste generators, dealers, collectors, storage facilities, aggregators, transporters, recyclers, and reutilizers, and will allow for real-time monitoring of the transportation and disposal of non-biodegradable waste. Speaker, sir, the government of Goa has already taken concrete steps aiming for relocation of recycling, upcycling units and scrap yards. Given that all the crucial actions proposed, critical actions proposed in the resolution are already been undertaken by the government. For example, policy formation, identification and acquisition of suitable land, development of specialized trade zone, and introduction of robust digital monitoring system. The Honorable MLA is requested to withdraw the private resolution as the matter has already been addressed comprehensively. Because बाबूशान नवे उतरां घाल्या, रिसायकल आनी अपसायकल म्हणून. आमी पयलीं रिस्किलिंग अपस्किलिंग म्हणून मुखेलमंत्री टक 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 करून उलयतात तें आयकलें. हें आतां नवें हाडलां रिसायकल अपसायकल. पूण म्हाका आतांच मायकल लोबोन याद केलें ते भशेन 3 वर्सां पयलीं हें हाडिल्ली वस्त आतां आमी थंयच आहा. हें नवें तुवें जें सगळें सांगलां तें आयकूंक बरें दिसता. म्हजें मातशें हें मिस्टेक आहा, हांवें तें आयडीसीन घालूंक जायना आसलें. But basically what I am trying to suggest is that once our session gets adjourned, Speaker sir, we slip into sleep mode. आमी सुशेगाद न्हिदूंक वतात आनी मागीर परते नेक्स्ट सेशनाक उठ्ठात, परती ही हाडटात आमी. आतां Speaker sir, basically main issue कितें आहा, गोंयांत 1000 स्क्रॅप यार्डां सुमार आहा आनी रजिस्टर्ड जाल्यार फक्त 269. सो हाजो अर्थ कितें, almost 800 are operating outside the law. Speaker sir, ही खंय आहा, ही अशी लिपून ना खंय तरी. They are in plain sight, they are in residential areas, they are in agriculture fields, they are even in eco sensitive zones, they are many in comunidade lands or private lands. बार्देसानूच 103 illegal scrap yard आहा, तिसवाडीन 31 आहा, साश्टीन 19 आहा. स्पीकर सर, हें जर आयकूंक गेलें जाल्यार बरें दिसना. आतां कोळवाळे आतां जाता कितें पळय, these scrap yards are becoming environmental ticking time bombs. Colvale late 2022 4 scrap यार्डां उजो लागलो. उजो लागलो, 3.5 लाख लिटर उदक लागलें फक्त उजो देंवोवपाक. ढवळे स्क्रॅप यार्ड उजो पेटलो, हायवे पॅरलायज जाली. कुट्टी, खांडेपार, फोंड्या repeated fire incidents are causing evacuation. Speaker sir, हें जर सगळें पळयलें जाल्यार आनी एक म्हणल्यार scrap yard are burning hazardous items in the open. They operate without sanitation. They pay no taxes, no fees, no municipal dues, yet earn profits. Speaker sir, आतां गव्हर्मेंटान व्हडलो अनाउन्समेंट कितें केलो की आमी एक registered vehicle scrappage policy of Goa 2023 म्हणून हाडली म्हणून. आनी टार्गेट कितें आशिल्लें, 1,92,000 ओल्ड पोल्युटींग व्हेकल्स आमी स्क्रॅप करतले म्हणून. हें व्हेलें खंय, हें व्हेलें मडकय. मडकयचो जो आहा पळय स्क्रॅप वालो, तो मोनोपॉली आहा, ताका एकल्याकूच आहा तें. सो तो कितें करता, तुजी गाडी जी हाडटा तो 50% लेस दिता दुसऱ्या परस, कित्याक ताका मोनोपॉलीचो फायदो मेळ्ळा. सो स्पीकर सर, एक जाय म्हणटा तें कितें आतां, आतां since I have raised the issue, I am asking a comprehensive relocation and management policy for scrap yards. 380 operators have received eviction and show cause notices. Speaker sir, IDC म्हणटा की आमी स्क्रॅप यार्डाक घेना, पूण हें बरें कॉमीक दिसता. आयडीसी म्हणटा स्क्रॅप यार्डाक घेना, पूण IDC generate scrap which is taken elsewhere. So हें कितें स्पीकर सर? सो ताजे खातीर जें तूं सजेस्ट करता की आमी एरियाज डिवलप करतले under solid waste close to industrial area, हें करपाची गरज आहा. Because there are at least 800 illegal scrapyards without registration or oversight. There are repeated tragedies, which is public safety risk. The only sustainable solution is an immediate systematic relocation. Speaker sir, म्हणटकर हांव मागता की एक concrete time bound plan declare करचो. जाता जाल्यार IDC म्हळ्यार तुका झोनिंगाचो इशू जातलो. इवन कोमुंदाद जमनीन तूं घालूंक गेलो जाल्यार तुका झोन ते अलाव करतले जाल्यार, or take it close to an industrial area, because otherwise the people also will object. So you require an IDC this. Then you need regular inspection of pollution control board, fire department and local bodies to prevent re-emergence. आतां जर काडली आमी, म्हाका इंट्रस्ट कित्याक आहा की आमचे फातोर्डा स्क्रॅप यार्ड आहा, सो म्हाका ती केल्ली जाय, ते वचपाक तयार आहा, पूण ते वचून तांकां घालतले खंय, तांकां जागो दुसरो जाय. आमी तेन्ना रेजिनाल्डाक जागो पसून दिल्लो, ओके म्हणल्यार मागीर तो जागोय गेलो दिसता आनी कांय जालें ना. They were also ready. Meeting घेतली अंडर his chairmanship, तोच चेअरमॅन आसलो हे आयडेंटिफाय करपाक. हय, मागीर हें करूंक जाय आसलें न्ही. आं, केन्ना जालें म्हणल्यार आतां कितें जालें, कोणतें कित्याक घेवचें पडटा रेजोल्युशन. स्पीकर सर, हांव मागता की एक हे आतां एक प्रॉब्लेम आहा ती let us convert it into an opportunity. It will be there for you also in your constituency, Speaker sir. So therefore we either act now or we wait for the next fire or for the next tragedy and for the next headline. That is the only thing. So आतां हें जर आमी कितें सोडून जर नवें कितें चिंतूंक सोदतात आनी बाबूश म्हणटा तें जर जावपाचें आहा जाल्यार I would be willing to withdraw this resolution, but give me some sort of a time bound plan. फाल्यां या परां पळोवया असलें कितें तरी सांग. We have identified certain areas under the chairman of IDC, Mr. Honorable Member Reginald, under his chairmanship, we have identified certain areas. Yeah. So I was just asking him, and he said we'll have a resolution. तेज्यान तोच withdraw करता म्हणून. So तूं आनी कितें रावला उलोवपाक मागीर? ना ना. Sir, if he gets the assurance from us, जालें मरे, आनी कितें हांवें करता? The same assurance I'm going to, same assurance I'm going to give you, no. But when I'm going to... Honorable Minister. The issue has been already raised, no. Honorable Minister, please give your reply. The issue has already been raised, no. You can speak, yeah, but he is withdrawing. He is withdrawing before you all have finished it. So he is satisfied basically what I replied to. For the first time, time bound हें सांग रे कितें? No, no, what I'm, we have already identified certain areas. We are yet to see the areas. We have not seen the areas. This has been told by the Talatis and all. We were sent around to identify these areas. And there are identify म्हळ्यार private जमनी त्यो? No, no. It is either it is either Comunidade land. Comunidade दितले म्हणटा. आमी हे केल्यो. So we have identified that thing. So we need to see the feasibility of that of the area. एक म्हयन्यान हे म्हयन्यान इंडिपेंडंट डे जातकूच एक दीस मेळया म्हणून. So we'll meet. I think date the, time bound the, हांव मागीर by next month we will meet on this issue. ताकाय आपय मोठे. Yeah, he will be. Honorable member, is it your pleasure to withdraw the resolution? Honorable member, Vijay, Vijay, is it your pleasure to withdraw the resolution? Huh? Is it your pleasure to withdraw the resolution? तुझे झाले मरे. तू आणि He has already given you the reply. झाले मरे. ना ना, ते सगळें Normally, Viresh Borkar. Everyone has to talk. उलय उलय, तूं एक दोन मिनटां उलय उलय. Sir, short and sweet. चडशे विजय बाब उलयल्लो आसा पूण तो Are you satisfied with the reply? You please point out something that he has not spoken. Sir, I have every right to speak. In my constituency also there are scrap yards. So I want to take part in this deliberation. Discuss. Noted. You cannot close down this saying. No, I am giving him to speak. Yeah, yeah. No, no, one by one. Speaker sir, environmental जो डॅमेज जाता हेका लागून आतां जशें सांगलें आतां मेडशे एक स्क्रॅपयार्ड आसा, हांवें कितले फावटी कंप्लेन केली, हे स्क्रॅपयार्ड अजून पर्यंत तशेंच आसा. कोलवाळेचे स्क्रॅपयार्ड हांवें पर्सनली कंप्लेन केल्ली. 56 स्क्रॅपयार्ड आसा स्पीकर सर, 56 आनी प्रत्येक वेळा उजो पेटयता थंय. हांगा हांगा आमकां ब्रिजा वयल्यान गेलो हॉटेल सेंटर वयल्यान आमकां सांजे वेळार सदांच दिसता उजो पेट्टा तो. सो स्पीकर सर, जो एनवायरमेंट डॅमेज जाता हेच्या बाबतीन मिनिस्टरान कांय सांगूंक ना. दुसरें स्पीकर सर, जो रेव्हेन्यू लॉस जो विलेज पंचायतीक जाता हेच्या बाबतीनूय कांय विलेज पंचायत जावं मुन्सिपालिटीन खंय आसा तेका रेव्हेन्यू पे करता. जे मायग्रंट जे येयल्ले आसा ते मायग्रंट थंय कामाक आसा जावं लेबर जे आसा तेंचे वेरिफिकेशन जालां काय ना, तेजी ट्रॅकिंग सिस्टम कांयच ना. दुसरें स्पीकर सर, ते टॉयलेट फॅसिलिटी तांकां कांय ना, खंय कितें करता तेंकांच खबर. स्पीकर सर, क्रायम एक्टिविटी ह्या स्क्रॅपयार्डाक लागून खूब जाल्या. झगड्यो कितल्योश्यो जाता आनी ह्यो क्रायम एक्टिविटी कंट्रोल जायना स्पीकर सर. स्पीकर सर, आमची विलेज आयडेंटिटी आमी पळयताले, मेडशे गांवचे लोक जे आसा ते उजो पेटयता म्हणून सगळे भायर सरले आनी प्रत्येक वेळार ते कंप्लेन घालीत आसा, मात आजून पर्यंत टील डेट ते स्क्रॅप यार्ड बंद जावंक ना. स्पीकर सर, आतां हो जो आसा गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन हेंच्यांनी एक लिस्ट काडली स्क्रॅप यार्डां कितलीं आसा गोंयांत. आतां तितून पळया तिसवाडी 29 म्हणटा, बार्देस 102, पेडणे 7, बिचोली 16, सत्तरी 9, मुरमुगांव 36, सांगेम 3, धारबांदोडा 6, सालसेट 97, काणकोण 9, केपे 9 आनी फोंडा 52 आनी टोटल मेळून 373. ही लिस्ट हेंच्यांनी काडले, कॉर्पोरेशनान काडले वेस्ट मॅनेजमेंट. स्पीकर सर, म्हाका इतलेंच विचारपाचें आसा, ही लिस्ट हांगा आसा पण अशी आनी कितलीशी स्क्रॅप यार्ड आसा ती अजून पर्यंत ट्रॅक जाल्ली ना. सो ती कित्याक लागून ट्रॅक जावना आनी समज ही पॉलिसी हाडटले आनी तांकां जागो दितलो, आमकां कॉन्क्रीट एश्युरन्स जाय आयज, कित्याक प्रत्येक वेळार लास्ट 3 वर्सां आमी डिस्कस करीत आसा. हेजे पयलो हांवेनूय रेजोल्युशन घातलेलें, हांवेनूय डिस्कस केल्लें. आमकां एश्युरन्स अशेंच मेळ्ळें की हेंकां आमी शिफ्ट करतले. आतां खंय शिफ्ट करतले, खंय लोकेशन हें करतले येन्ना म्हटल्यार म्हाका दिसता तो प्लॅन आवट जावपाक जाय. खंय जो समज आयडीसीन करतले काय आनी खंयची एरिया तुमची गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी खंयचे हितून करतले, सो तो म्हाका दिसता आयज मिनिस्टरान एश्युरन्स दिवपाक जाय ना की आपूण करतलो, खंय करतलो तो मातसो प्लीज दिया आनी ही बाकीची जी अनट्रॅक्ट आसा ती केन्ना पर्यंत ट्रॅक जातली तेजें एश्युरन्स दिया. Sir, stand by with regards to the private members resolution supported by Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, scrap yards गांवान सगल्याकू आहाय आनी सगल्यां कडेन अर्द जाणांक परमिशन आहाय, अर्द जाणांक परमिशन नाय. आतां जी लिगल स्क्रॅप यार्ड्स आहाय तांकां परमिशन दिताय, पूण तांकां लागून भरपूर आनी ज्यो फॅसिलिटीज रिलेटेड जावपा जाय. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड तेंचे चॅक दवरना, चॅक दवरना म्हणजे तांकां जे कोण काम करताय, जो लेबर काम करता तो लेबर हुंयसो येता, तो लेबर तांकां रेजिस्टर्ड लेबर आहा, हेल्थ कार्ड आहा, हेज कांय फॅसिलिटीज आसनाय. मागीर सडनली जरी तरी कितेंय एनवायरमेंट रिलेटेड जरी तरी ते मेसअप करताय जाल्यार गांवांत बोवाळ जाता. पूण the bottom line is, yes, industrial एस्टेटी व्हरपा जाय, पूण डेली बेजीस जे स्क्रॅप कलेक्ट जाता वचोन इंडस्ट्रियल एस्टेटी ते पावोवपाक प्रॅक्टिकल आहा की ना. गार्बेज जे भाशेन आमगे डेली कलेक्शन जावन एमआरएफ येता, सो ते भाशेन डेली जे स्क्रॅप जनरेट जाता, every day there is scrap generating from every village. So where do you intend to first deposit that and then take it to the scrap yard, or how is this possibility? What is the thought process? We are directly saying hey industrial एस्टेटी व्हरपा जाय. प्रॅक्टिकली सद्दां जे कोण स्क्रॅप पुंजायत आसताय ते खूंय पयलीं सद्या मांडटलो, या सायकलीचे पुंजायताय कोण आनी की धाकटे पिकअप घेवन पुंजायताय, सो ती सायकल डायरेक्ट इंडस्ट्रियल एस्टेटी वयतली. So whole thought process कितें तुमगेलो, how are you going to implement this? कित्याक हिंग सांगपा आतां व्हेरी इजी आनी ताका लागून ते थॉट प्रोसेस जायना म्हूण 3 वर्सां लागले उलयन उलयन. कित्याक what is the practical thing on ground हें म्हाका सदां चोवपाक गरज आहा. आनी हें प्रॅक्टिकल जर तर चोयतलो सोल्युशन काडटलो जाल्यार you need to call all these legal scrap holders जे रजिस्टर्ड आहाय गोवा पोल्युशन बोर्डाचे, तांकां ऑलरेडी कन्सेंट आहा टू ऑपरेट, हेंक सगळ्यांक आपोवन हेंकां डिस्कस करपा जाय how to mitigate and how to bring into a platform where daily scrap what is been collected reaches to the right place which is been identified. Ulhas Tuyenkar. Private member resolution आमच्या ऑनरेबल विजय सरदेसाय हाडले, ते खरेंच स्क्रॅपार्डाचें खूब इम्पोर्टंट आहा. हे स्क्रॅपार्ड आहा ते सगळ्या मतदारसंघान आसा. म्हाका दिसता की आमच्या नावेली मतदारसंघान सुद्दां खूब कडेन स्क्रॅपार्ड आहा आनी थोडे हे आमच्या हावजींग बोर्ड हे दाटी दाटी वाटेन घरां आसा, हे थंय एक 5-6 स्क्रॅपार्ड आहा आनी ह्या स्क्रॅपार्डाच्या लागीं देवूळ आसा, थंय चर्च आहा, थंय मस्जीद आसा आनी ह्या स्क्रॅपार्डान खुबशे असे स्क्रॅप जे scrap electric wire scrap, copper scrap, plastic scrap, battery scrap, burn oil, metal, iron, steel, zinc, poisonous chemical, tanks carrying poisonous gas अशे तरेतरेचे त्या त्या स्क्रॅपार्डान हे ते सगळे वस्तू आसता. आनी हे जे समज आनी ते कॉपर वायर ती प्लास्टीक वायर ती रातचे जळयता, तितली कॉपर वायर काडटा आनी तितून खुबसो फ्लेम जाता, काळो धुंवर जाता आनी सरावंडींग एरियांक त्या लोकांक खूब त्रास जाता. अशे तरेचे खुबशे घडणे ह्या स्क्रॅपार्डा मुळे घडटा. स्पिकर सर, एक सरकारान सर्वे करची आनी जे रेजिडेन्शियल एरियान जे स्क्रॅपार्ड आसा तांकां जाता तितले बेगीन शिफ्ट करून त्या खातीर बरी एक स्कीम तयार करची अशी म्हाजी विनंती आसा. आनी हितूनसून लोकांक जे त्रास जाता तेजे लोकांक तुमी तेजेर सोल्युशन काडचें अशें मागता. Thank you speaker sir. Doctor Chandrakant Shetye. Shri Michael Lobo. Private member resolution जे विजय सरदेसान हाडला, this we have debated in this august house in somewhere in 2012 12-13 जेन्ना ही डिबेट जाल्ली हिंगा, बरो व्हडलो बोबावूय जाल्लो, बोबाट जाल्ली की स्क्रॅप यार्ड तेन्ना चीफ मिनिस्टरान सांगलेलें की we will see that this scrap yard moves in the industrial estate. बाब विजय सरदेसाय, हांवें, रोहन बाबान हे सगळे हो इशू हाडलेलो त्या टायमार आनी एश्युरन्सीज आमकां 2-3 वर्सां दिले. तेजे उपरांत, तेजे उपरांत ते सांगले we will transfer it to waste management. आयज जो बाबूश आन्सर करता, is answering as a waste management minister की आपूण we will tackle it, but जागो आयडेंटिफाय जावंक ना स्पीकर सर. आनी जागो आयडेंटिफाय जाता म्हणून आतां 3 वर्सां जालीं. बाब रेजिनाल्डाक तुमी इनचार्ज केल्लो की he will take the meeting आनी कितें करतलो म्हणून तो, पूण अशें कांय जावंक ना स्पीकर सर अजून. हांव इतलेंच मागता, till this place is identified, जे low lying area speaker sir, minister is of waste management is also the minister for revenue. म्हाका तूं एश्युरन्स दी की आमचे एरियेन जे लो लायिंग एरियान कोणें घातला स्क्रॅप यार्ड आनी वाडत आनी ती आमच्या एरियेन आहा ना, we will make a letter to you ना. Local body has not given licence. Local body has not given license. Some have come even in tenanted land. You give me assurance that you will immediately issue them order to remove it. म्हणजे completely काडचे म्हणून थिंगासरले. ती scrap yard cannot be in low lying area because सगळी शेतां जी सायडीची आहा ती सगळी पोल्यूट जाता. थिंगासर रायस येयना सारको, कित्याक तितून जी जे हे आसता, लातां जी येता, म्हणजे टीन जे येता, ऑयलीचे टीन जे येता, तितूनसून पावसान उदक सगळें थिंगा दुसऱ्या शेतांनी वयता. सो नो नो, पंचायतीन तांकां नोटिसीस बीन इश्यू केल्या, but we want a order from deputy collector where you are the revenue minister. No, relocation is later on. They don't have license. I am talking about whether they have license or no. They do not have license. You are talking about relocation. When you will make the place ready, you will relocate. Till then, we don't want in the paddy fields. तांकां आपल्या भाटांनी व्हरोनी, आपल्या घरांनी व्हरोनी स्क्रॅप यार्ड, पूण आमकां शेतांनी नाका ती. सो म्हाजो रिक्वेस्ट आहा ऑनरेबल स्पीकर की मिनिस्टरान म्हाका एश्युरन्स दिवचें की जे लो लाईंग पॅडी फिल्ड्सान आहा आमच्या एरियान, कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा, स्पेशली आमचे नागवा विलेजीन आहा, ती इमिडिएटली तूं काडटलो म्हणून order will be issued by the collector or deputy collector Bardez. Thank you speaker sir. Cruz Silva. Speaker sir, ते कॉलिंग रेजोल्युशनाचेर उलयता आसतना विजय सरदेसान हाडलें, सगळे एम एल एन म्हणलां सगळे स्क्रॅप I D C व्हरपा जाय, पूण खंयचे I D C? Speaker sir, आमचे मारगांव इंडस्ट्रियल स्टेट आसा, सांज नांव मारगांव आहा. एवरी टायम हांवें एसेंब्ली हाडलो आहा, कित्याक आमच्यो इंडस्ट्रियल स्टेटां जे स्क्रॅप यार्ड्स आहाय तेजे भायरूय आहाय आनी आज ते इतलें पोल्युशन करताय. स्पीकर सर, म्हाका मिनिस्टराक जाण जावपा जाय आनी की I D C आमच्या मारगांव इंडस्ट्रियल सांज येतली काय येवपा नाय ती. आनी लास्ट टायम हांवें सांगलो आहा आनी की आमकां आमच्या मारगांव इंडस्ट्रियल स्टेट थिंगा आनी की स्क्रॅप यार्ड्स नाकाय म्हणून. आनी मदें म्हणलां कोमदादी आहा, कित्याक कोमदादीचे म्हाका दिसता आख्खे सांज जे आर आनी की स्क्रॅप यार्ड्स येवपा नाकाय, हें मातशें क्लियर कराय, कित्याक ऑलरेडी थिंग बोल्लो हांवें. निलेश काब्रा. गोविंद गावडे. आदरणीय आमदार विजय सरदेसाय हांणी मांडिल्ल्या प्रायव्हेट मेंबर रेजोल्युशनाक हांव तेंको दिता आसतना हांव इतलेंच वेगळ्या विशया कडेन हांव थोडोसो वळटा. ह्या स्क्रॅप यार्डा बरोबरूच म्हज्या मतदारसंघान एक पुलीस स्टेशन आसा. ते पुलीस स्टेशनाच्या मुखारूच एक व्हडलो स्क्रॅप यार्ड जाल्लो आसा. आतां हो स्क्रॅप यार्ड कसलो? हो स्क्रॅप यार्ड जितलो एक्सिडेंटल व्हेकल जे आसात थंय पार्क करून दवरलेले आसात, ते डॅमेज जाल्ले आसात. थंय इतले तरेचे पावसान उदक भरून थंय इतली जळार आसात की ते पुलीस स्टाफ जो रावता किंवा ते ऑटोमॅटीक थंय स्क्रॅप यार्ड जाल्ले आसा. पयलू सरकाराच्या जागेर मुखार आशिल्लें हें सगळें क्लियरन्स करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा आनी वारंवार हांवें दोळे मुखार हाडून दिल्लें आसा. म्हजी मागणी आसा ह्या हावसान जितल्यो जितल्यो ह्या पुलीस स्टेशनाच्या मुखार ही मोठ्यो मोठ्यो गाडयो ज्यो आसात त्यो निवळ करून ते स्क्रॅप यार्डूय खाली करचें अशें म्हजें ह्या हावसाक निवेदन आसा. Digambar Kamat. My colleague Sri Vijay Sardesai has brought a resolution about moving of scrapyards at industrial places. I think it affects each and every MLA in the state. प्रत्येकाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी स्क्रॅपयार्डां सगळे कडेन आसात आनी स्क्रॅपयार्ड is a necessity. आमी कितलेंय म्हटलें जाल्यार scrapyard is a necessity, is a part of the life म्हणटा तें. Anyway, minister has given an assurance that he is identifying the places, he has already identified the places and is likely to relocate them. My only thing is that till they are relocated, थोडे जाण मदीं मदीं तांकां नोटीस काडपाक लायता आनी कितें करता. Since they are already enlisted in the government list and they are already being relocated, some message should go to the authorities that they should wait till they are relocated. Huh? Rudolph Fernandes. Speaker sir, honourable member आमचो विजय सरदेसाय तेणें प्रायवेट मेंबर बील हाडलेलें तेजेर उलोवपाचें. ऑलरेडी आमकां ऑनरेबल आमच्या मिनिस्टरान सांगलेलें आहा की प्लेस आयडेंटिफाय केल्या म्हणून आनी बरें काम करता तो. आनी एकूच म्हाका सजेशन आहलें की हो जागो थिंगासर एटलिस्ट 1 लाख स्क्वेअर मिटर तरी वयर आसूंक जावो. आनी कितें आसता न्हू, व्हडल्यो मिशिनरी आसता, क्रशर, व्हडले गाडयो वा कितें आसता, गाडयो ते क्रश करून न्हू येदे हो ब्लॉक करता. तसले न्हू मिशिनरी हाडपाक. आनी कितें आहा, हो स्क्रॅप यार्ड फकत गाडयेकूच आसूंक जाय, सगली कसले भाशेची गाडी आसूं, एक पयस जाग्याचेर असो तर अशें इंडस्ट्रियल जाग्यार अशें घातलो जाल्यार हें बऱ्याक पडटलें. आनी कितें जाता नाल्यार कोणूय काडटा गाडयो खंयच्या ओपन प्लेसीन दवरता आनी वय इगोजे कडेन दवरता, वय देवळा कडेन दवरता आनी कितले वर्सांची वर्सांच उरता. हें चड इम्पोर्टंट हें आमचें रेजल्युशन हाडलां तें आनी बरें. आनी हांव जाणा आमचो मिनिस्टर एक काम करतलो. Thank you sir. Speaker sir, I rise to speak on the private members resolution moved by Honorable Vijay Sardesai. While just adding to a lot of members have spoken, the scrap dealers also play a vital role. Let us not forget that. Now collecting, sorting and diverting this material from open dumps to water bodies. Speaker sir, ye operation when it is unchecked, specifically Goramukar, farms, schools and water body, this is what is the subject that creates problem. आनीक म्हाका मुखेलमंत्रींक ना 2023 त्या वर्साक तेणें आनी तुवें आन्सर पळय दिलो, मागीर तो म्हणलो रोकडो 3 म्हयन्या भितर स्क्रॅपयार्ड पॉलिसी घेवन येता. It was a private members resolution also we spoke, but till now speaker sir म्हाका दिसता what and when time bound, when are you going to move? No, otherwise after 6 months again, as Vijay said, same thing we will move again. It's because the key issues in these 6 months that we need to focus on, ek mother the fire hazards. He's spotted out where the fires due to the flammable and hazardous materials, plastic, e-waste and batteries, and it leads to a lot of toxic emission. So, dusre munda the illegal dumping and burning and runoff of which ends up in the contaminating of soil and groundwater. तूं आतां येयला मुगेल ते 2023 तुवें उतर दिल्लें, 3 म्हयन्या भितर तूं ही पॉलिसी घेवन येतलो, जागो आनी सगळें हें जातो मू. पूण म्हाका दिसता the way forward if you look, lack of registration, there are several scrapyards that are not registered, oversight आनी zoning compliance, zoning compliance with the zone where you are going to move it to. Often these things are seen violating CRZ and village plans. So the way forward is first, because we need to regulate, register all the existing scrapyards that is in the state of Goa. Enforce ki ek environmental and ek fire safety standards and compliance with land use norms. Dusre munda hai relocate. Now relocate, where will you relocate it? Completely out of eco-sensitive zones, out of residential area. So which area? A lot of IDCs. आमगे थिंगान गाशाय थिंगा कोंकोळे बी थिंगांक नाका तें. मागीर तिसरें मॉडर्नायज हे ने सिस्टम पळय स्क्रॅप यार्डाचे ते baling system, oil containment pads, मागीर modular e waste unit, these are all new things. So म्हाका दिसता finally we should not look at them, everyone looks at them as they are some criminal type of thing. Let us not criminalize scrapyards, but find the answers in information, communication, technology and regulation. So, but एक time framed आमकां एक हें दी, because this is a very important subject in all, most of the 40 constituencies. When we will all come up with this time frame? Honorable Minister. I heard all the members, and my answer basically is the same what I had given to our colleague Mr. Vijay Sardesai. We will be holding a meeting very shortly with IDC chairman and all the other stakeholders. We'll see that you all are also basically involved in that decision. And we will inform you all which will be the area, because we are trying to identify two areas, one in north and one in south. So all these basically scrap yards will be based in under one in one area itself. So that is on the same. But as far as the policy is concerned, I think we had to come with a policy. We'll come out with a policy by next session. So many with. Yeah, wait 1 second. I'll take it. See action. See action against complaint the received for unauthorized scrapyard has been initiated by collector under LRC 33 under your in your receipt. I will verify with the department will conduct an inspection of any unauthorized scrapyards are there. Oh, we will take action. We will take action. Shri Vijay Sardesai. Because sir, मंत्र्यान हें दिलां म्हळ्यार उत्तर दिलां, पूण आतां ती पॉलिसी येवपाची मुखेल म्हणल्यार फुडल्या हाका म्हणल्यार म्हळ्यार तें सेम जातलें. हांवें कितें म्हणलें न्हू, आमी एडिजन जातकर our we slip into sleep mode. ना ना तो स्लीप मोड सो दिसता तो पळोवंक गेल्यार. तुवें आतां 6 म्हयन्याचेर टायम दिलो, आतां फुडलें सेशन केन्ना आमचें तें रोखडें ल्हान घेतलो तूं बारीकशें 3 दिसांचें 4 दिसांचें तशें आसतालें. आनी तें केन्ना नव्या वर्साक हय मरे, केन्ना तें फुडलें केन्ना तें पॉलिसी सर्क्युलेट जालेली आसा तें फुडलें सेशन. ऑनरेबल सीएम. ना सॉल्व स्पीकर सर, हो इशू कसो आसा इंडस्ट्रियल इस्टेटींनी. स्पीकर सर एकूच मिनट हांव उलयतां. स्पीकर सर, फाटले फावटी हेजो हे रेजोल्युशन हावजान येयल्या उपरांत गव्हर्मेंटान ताचो सगळो डेटा घेतलो, सगळो हेजो डेटा कलेक्ट केलो. ऑलरेडी हेका पयलीं ठरलेलें त्या प्रमाणे आयडीसी चेअरमॅनान हाजी मिटिंगूय घेतली, खंय जागो तांच्या कडेन आसा हें लोकेट करपाकूय ठरलें. तांच्या कडल्यान विरोध जावपाक लागलो की स्क्रॅप यार्ड तुमी आनीक आयडीसीन हाडूं नाकात, आयडीसी पिड्ड्यार जातल्यो म्हणून. ताज्या उपरांत आनी एक डिसिजन येयलें की इनिशियली दुसऱ्यो जागा ज्यो आहा पळय न्ही, सेपरेट जागाच ह्यो आयडीसीनूच घेवप आनी हेंकां दिवप, म्हणजे वेगवेगळ्या तालुक्यांनी तरी एटलिस्ट 12 तालुक्यांनी 12 जाग्याचेर आयडीसीन घेवप ताका स्पेशली फॉर the scrap. शेवटी एक गजाल खरी आसा, ना नॉर्थ एंड सावथाच्या पेक्षा ते चड करचें पडटलें. कित्याक सांगता हांव, 2 कडेन करून आतां तूं बार्देसांत म्हणशीत न्ही रे, बार्देसांत कितलोसो स्क्रॅप आहा. एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय, एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय, हो सगळो स्क्रॅप एकी कडेन येता म्हणून कयरूय बी काडलो वता, नाजाल्यार हो सगळो कयर बीच बेल्टात खूब मोठ्या प्रमाणात आसतलो आपलो. स्क्रॅपाच्या निमित्तान ते सगळो कयरूय लागीं करतात आनी एकी कडेन वतात आनी तो रिसायकल जाता म्हणटा तसो तो यूज विकतात ते जाता. तेची स्पीकर सर म्हणजे मेजर ह्या 8 तालुक्यांनी तरी म्हणजे कोस्टल बेल्टाक तरी सेपरेटली ताका प्रत्येक तालुक्यान जागा जाय. आमी आयडीसीक even though the revenue department will take the initiative आयडीसीच्या बरोबर आमी जे जागे आमकां जो कोण विकत दिता ते जागो विकत घेता, डिमार्केट करता आनी स्पेशली तांकां आमी लिजार दिता, ताका सगळ्यो फेसिलिटीज जितक्यो प्रोवायड करपाक जाय. आत्तां तेंच्यांनी आमी ज्या ज्या जाग्याचेर बेगीन ज्यो शिफ्ट करपाक जाय पयलीं म्हणजे कोस्टल बेल्टात सारकें म्हणजे तेणी म्हणजे सांगलें नागवा विलेज, नागवा विलेज पॅडी फिल्डार आसा, हाज्या फुडें गोंयकारांनी कोणी पॅडी फिल्डान तांकां जागा दिवच्यो न्ही. हय तेंच कशें जालें स्पीकर सर, आमच्या गोंयकारांनी बी तांकां पॅडी फिल्डान तरी जागा दिवची न्ही. म्हणजे तुजें शेत सोडून दी, उरलेल्यांचें शेत ताका लागून पिड्ड्यार जाता. म्हणजे आपल्या शेताचे भाड्याचे पयशे तो अल्पशे कितें घेता. ना स्पीकर सर, तूं आनी गोंयकारान दिवपाक दी बी म्हणल्यार तूं आनी फुडें दवरनाक तें, आतां तूं दी जागो. स्पीकर सर, एक फिगर मुखेलमंत्र्याक आयकूंक ना, 1000 स्क्रॅप यार्डां आसा, 269 लिगल आहा, म्हळ्यार 800 इलिगल आहा. 408 आनी 408 408 आयक तालुका वायज बार्देजान 103 इलिगल स्क्रॅप यार्ड आहा. इलिगल, लिगल उलयना, इलिगल आहा 103 बार्देजान. टोटल अराउंड 400. आनी सेकंड तूं आतां ती बीच बेल्ट म्हणटा पळय, हांव बीच बेल्ट न्ही आमदार, हांवें हाडला रेजोल्युशन. बीच बेल्ट म्हणटा तांचे करची म्हजे पयलीं केन्ना. स्पीकर सर, आमचें सोल्युशन कितें आहलें अंडू बाब दिगंबर कामतीकूय खबर आहा. आमी सिटी एरिया, सिटी एरिया म्हणल्यार प्रायम रियल इस्टेट, त्या जाग्यांचेर ते स्क्रॅप यार्ड आहा, ते बसपाक तयार आहा, ते जागो घेवपाक तयार. हांवें एक जागो दाखयल्लो ताका next to industrial estate, not part of IDC. ताणें ते एक खंयचे एजन्सीन कित्याक की north and south will be an issue because you won't get such a big place of land and all of them won't come in one place. It is not possible for not possible. So taluka wise करूंक जाय तें. Because sir, हांव एक ते ह्या हावजाक एश्युरन्स दिता फुडल्या 6 पण it's a serious issue कित्याक तिसऱ्यादा हें येता. आमचे बाब शेटये, दोतोर शेटये येवपाक ना, हें हाडिल्लें हांवें हाडलां 2 ना, हें तिसऱ्यादा हाडटा हांव. स्पीकर सर, फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर हो इशू रिजॉल्व करता आनी सगळे ऑफिशियली करता, तेणे करून तांकांय बी ऑफिशियली जागो दिता आनी हो विशय आमी काबार करता. Speaker sir. Honourable member, is it your pleasure to withdraw the resolution? I will now think that Babush will get a smart solution, unlike the smart city. Therefore, I will withdraw it. Huh? The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The resolution is withdrawn. The second resolution, Shri Krishna Salkar, MLA may move the resolution. Speaker sir, this House unanimously resolves that the government take immediate and effective steps to protect, conserve and develop the historic Mardangad Fort in Ponda Taluka in recognition of its deep historical importance and also to boost tourism. The resolution is before the House. You have to speak. You don't want to speak anything. Will you? He has moved now. Speaker sir, या सभागृहामध्ये आज एक अत्यंत महत्त्वाचा असा प्रस्ताव आलेला आहे. मी दाजी साळकरांचं अभिनंदन करू इच्छितोय, कारण एवढी वर्ष ज्या मर्दनगड ही एक शौर्याची गाथा संपूर्ण भारतामध्ये आणि विशेष करून गोव्यामध्ये ज्या छत्रपती शिवाजी महाराजांनी इथं होणाऱ्या पोर्तुगीजांच्या अत्याचारी आणि जुलमी राजवटीविरुद्ध जे धर्मांतर अनेक तऱ्हेचा छळ ज्या पोर्तुगीजांनी इथं गोव्यामध्ये उच्छांद मांडलेला होता, निरपराध लोकांना बळजबरीनं हातखांबो खाप या याच्यावर या जागेवर त्यांचे हात कलम करून त्यांना धर्मांतर करण्यासाठी प्रवृत्त केलं जात होतं, अनेक मंदिरांची नासाडी केली जात होती आणि अशा वेळी छत्रपती शिवाजी महाराजांनी गोव्यावर आक्रमण केलं आणि धर्मांचं रक्षण करण्यासाठी, आपल्या देवदेवळांची रक्षण करण्यासाठी, ही विटंबना थांबवण्यासाठी पोर्तुगीजांच्या विरुद्ध बंड केलं. म्हणून हा त्याचा पूर्व इतिहास आहे. हिंदवी स्वराज्याची स्थापना करता करता त्यांनी आपल्या गोव्याचा आक्रोश त्यांच्या कानावर गेला आणि त्यांनी इथं स्वारी केली. आज मर्दनगड हा एकमेव किल्ला जो छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या मृत्यूनंतर संभाजी महाराज, धर्मवीर संभाजी महाराज इथं आले आणि त्यांनी त्या किल्ल्यावर महत्वपूर्ण अशा शौर्याच्या गाथा घडवल्या. संपूर्ण आपल्या फोंडा किल्ला मर्दनगड हा आज फोंडा तालुक्यामध्ये जे आपलं आजचं ID hospital आहे त्याच्या वरती जो डोंगराळ भाग आहे तिथं आहे. अजूनही आपल्या सगळ्या गोमंतकीयांना मर्दनगड या किल्ल्याची माहितीही नाही आहे. पोर्तुगीजांना हाकलून लावण्यासाठी आणि पोर्तुगीजांच्या कारवाया तिथंच अडवून ठेवण्यासाठी तिथं फोंड्यामध्ये एक कोट होता आणि तो ID हॉस्पिटलच्या जवळ होता, परंतु त्यावर हल्ले व्हायला लागले. पोर्तुगीज मराठ्यांच्या विरोधात लढायला लागले. त्यावेळेला छत्रपती संभाजी महाराजांना वाटलं की हा किल्ला आपण संवर्धन, हा किल्ल्याचा जे ठिकाण आहे ते आपण वर दिलं पाहिजे. त्यामुळे संपूर्ण या प्रदेशावर ज्या मराठ्यांची सत्ता होती तो आपल्या निगराणीखाली येईल आणि तो आपल्या कब्जामध्ये राहील. एखाद्या वेळी मराठ्यांच्या विरोधात युद्ध झालं, आक्रमण झालं तर त्या किल्ल्यावरून संपूर्ण परिसर त्यांना दिसता येईल आणि परत आक्रमण करता येईल, आपली शस्त्र सामुग्री सुरक्षित ठेवता येईल. अशा पद्धतीनं त्या किल्ल्याची बांधणी झाली. आजही आपण मी का आज हे हा प्रस्ताव इथं सभागृहामध्ये येतो आहे सभापती महाशय, पण त्याच्या अगोदर सविस्तर त्याची माहिती करून घेण्यासाठी मी काल त्या किल्ल्यावर आमचं म्हणजे ट्रॅकिंग केलं. या किल्ल्यावर जाताना सुमारे 101 कार्यकर्ते, मर्दनगड संवर्धन अभियान समिती, अपरांत समिती, जगदंब ढोलताशे पथक यातील काही कार्यकर्ते या किल्ल्यावर आम्ही गेलेलो होतो. म्हणूनच परंतु तिथं गेल्यानंतर आम्हाला एक गोष्टीची जाणीव झाली. हा किल्ला अत्यंत दुर्गम भागात आहेतच, परंतु तिथं चालत जायला साधारण ते 40 मिनिटं लागतात. 3 किलोमीटरचा हा परिसर, डोंगराळ भाग. आणि मी तिथं गेल्यानंतर त्या किल्ल्याचे अवशेष बघितल्यानंतर मन अगदी खिन्न झालं. कारण जो किल्ला पोर्तुगीजांनी परत एकदा मराठ्यांच्या हातून परत घेतला म्हणजे 18व्या शतकामध्ये, आणि त्या किल्ल्याची नामोनिशाणी मिटवण्यासाठी सतत 19 दिवस तिथं जिलेटिनचा मारा केला. त्यामुळे त्या किल्ल्याचा एक अंशही तिथं राहता कामा नये. कदाचित कुणालाही दुसरी सत्ता येईल आणि या किल्ल्यावरनं परत एकदा पोर्तुगीजा विरुद्ध बंड करेल ही भीती त्यांना सतावत होती. म्हणून तिथं गेल्यानंतर मला पूर्णपणे खात्री पटली की या किल्ल्याचं संवर्धन केलं पाहिजे. कारण हा किल्ला अनेक ऐतिहासिक गोष्टीचा, अनेक शौर्याचा साक्षीदार आहे. म्हणूनच इथपर्यंत येण्या अगोदर आज काही सभागृहातील सभासदांनाही माहीत नसेल अशा काही गोष्टींचा मी उलगडा करणार आहे. सन 1663 मध्ये छत्रपती शिवाजी महाराजांनी पेडणे, डिचोली, सत्तरी हा भाग आदिलशहाकडून जिंकून घेतला. 19 नोव्हेंबर 1617 मध्ये छत्रपती शिवाजी महाराजांनी पोर्तुगीजांना धर्म व राजकारण याचा जाब विचारण्यासाठी स्वारी केली. सन 1668 मध्ये छत्रपती शिवाजी महाराजांनी कदम राजाचे कुलदैवत गोव्याचे राजदैवत श्री सप्तकोटेश्वर मंदिराचं निर्माण केले. नाही नाही, मी संपूर्ण माहिती सांगतोय. त्याच्यानंतर ज्या सभासदांना, आदरणीय सभासदांना याच्यावर भाष्य करायचं असेल तर ते करू शकतात. 13 मे 1675 मध्ये छत्रपती शिवाजी महाराजांनी आदिलशहाकडून प्रांत फोंडासह कारवार, अंकोला, अंकोल्यापर्यंत हिंदवी स्वराज्याला जोडून घेतले. सन 1679 मध्ये छत्रपती शिवाजी महाराजांनी आपल्या दक्षिणेमधील बाळली गावामध्ये, जिथं आपण 66 म्हणजेच सालसेट मधून ज्या स्वाऱ्या होत होत्या ते थोपवून धरण्यासाठी एक अत्यंत महत्वाच्या किल्ल्याची बांधणी केली. उंचावटवर असलेल्या आणि आपल्या समुद्राला टेकून असलेल्या एका महत्वाच्या ठिकाणी त्यांनी आपला हवालदार बाळली महालातील त्यांनी तिथं किल्ल्याची बांधणी, आज आपण बेतूल किल्ला म्हणून त्याला ओळखतो आहोत. माझ्याच कारकिर्दीमध्ये आम्ही तिथं शिवराज्याभिषेक आणि शिवजयंती पण साजरी करतोय. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या मृत्यूनंतर पोर्तुगीज व संभाजी महाराजांचा संघर्ष अत्यंत जोरदारपणे गोव्याच्या भूमीत झाला. पोर्तुगीज व मोगल यांची युती झाली आणि संभाजी महाराजांच्या विरोधात हा लढा पुकारला गेला. आणि ती युती होऊनही संपूर्ण कोकणपट्टी जिंकून घेण्यासाठी या योजना आखल्या जात होत्या. पोर्तुगीजांनी फोंडा जिंकण्याची तयारी करत 1 नोव्हेंबर 1683 रोजी फोंडा कोटावर हल्ला केला. जे मी मगाशी सांगितलेलं फोंडा अगदी सपाटीवर असलेले हा कोट म्हणजे त्याला गडकिल्ला म्हणत होते, तो सोडून आपल्या कोंड्याच्या बचावासाठी छत्रपती शिवाजी महाराजांनी वायुवेगाने घोडदौड करत ते फोंड्याला आले आणि पोर्तुगीजांना फोंड्यातून त्यांनी हुसकावून लावले. तसेच दुर्बाड येथे गाडून त्यांनी कत्तल पण त्या पोर्तुगीजांचे जे काही गव्हर्नर होते त्यांची कत्तलही केलेली होती. आणि पोर्तुगीज गव्हर्नर तिथं जखमी होऊन पळूनही गेलेला. फोंडा शहरातून पोर्तुगीजांना हाकलून लावल्यानंतर फोंडा शहराचे शत्रूपासून बचाव करण्यासाठी जुना फोंडा कोट काढून आता ज्या ठिकाणी मर्दनगड आहे त्या किल्ल्याची बांधणी झालेली आहे. मर्दन ह्या शब्दाचा अर्थ असा आहे, आपण कालिया मर्दन म्हणतोय, महिषासुर मर्दनी म्हणतोय, म्हणजे दुष्टांचा संहार करण्याचं एक क्षेत्र म्हणजे ते मर्दनगड. म्हणूनच या किल्ल्याला अत्यंत महत्व आहे. जे दुष्ट आम्ही आज संबोधतो आहोत की आपल्यावर जुलमी राजवट ज्यांनी केलेली, परकी राजवट जी होती, त्या दुष्टांचा संहार करण्याचं ठिकाण म्हणजे मर्दनगड आहे. फोंड्यातून पोर्तुगीजांचा पराभव करून हाकलून लावल्यानंतर संभाजी महाराजांनी 23 नोव्हेंबरच्या रात्री अचानक जुवे बेटावर पोर्तुगीजांची राजधानी शेजारी असलेल्या किल्ल्यावर हल्ला करत ताब्यात तो किल्ला ताब्यात घेतला. आज आपण जो जुवे फोर्ट म्हणतोय तो संभाजी महाराजांनी बांधलेला नव्हता, तो फोर्ट पोर्तुगीजांनीच बांधलेला होता. परंतु मर्दनगडावर आपलं राज्य प्रस्थापित करून त्यांनी त्यावर हल्ला केला आणि तो गडही काबीज केला. हल्लीच आपण त्या जुवे बेटावर छत्रपती संभाजी महाराजांची जयंती पण साजरी केलेली आहे आणि तिथं भगवा फडकावलेला आहे. ज्यावेळी 24 नोव्हेंबरच्या सकाळी पोर्तुगीज गव्हर्नर जुवे बेटावर चालून आला असता स्वतः संभाजी महाराजांनी घोड्यावर स्वार होत पोर्तुगीजांना जुवे बेटावरून पळवून लावले व त्यांची कत्तल केली. त्यावेळी त्यावेळी पोर्तुगीजांचे स्वैर बहिरे झाले. त्यांचे जे गव्हर्नर होते ते पळून जाण्याच्या बेतात होते, त्यांनी त्या खाडीत उडी टाकली आणि पाठोपाठ संभाजी महाराज आपल्या घोड्यासह त्या खाडीत उडी टाकली. पाठीमागे संभाजी महाराज लागलेत हे बघितल्यानंतर त्यांनी ते मानसीचे दार खोललं. पोर्तुगीज ते पळून गेले आणि पाठोपाठ एक मोठ्या पाण्याची लाट आली आणि त्यामुळे संभाजी महाराजांचा घोडा आणि संभाजी महाराज पोहत दुसरीकडे गेले आणि त्यांचा बचाव करण्यात आला. आणि त्या वेळेला पोर्तुगीजांनी संभाजी महाराजांच्या आक्रमणातून सुटका करून घेतली. हाच मर्दनगड 1683 नंतर ते 1753 पर्यंत परत एकदा पोर्तुगीजांनी त्यावर हल्ला केला आणि या वेळेला आपल्या मराठ्यांची सत्ता होती, पेशवे होते, त्यांच्या विरोधात हा लढले. 53 ते 1753 56 ते 1763 मध्ये मराठ्यांचा पराभव झाला आणि पुनश्च या मर्दनगडावर पोर्तुगीजांची सत्ता आली दुर्दैवानं. आणि त्याच्यानंतर मी जो प्रसंग सांगत होतो, पोर्तुगीजांनी एवढा हिसका घेतलेला होता की ह्या गडावर जर परत गड साबूत ठेवला तर काही होऊ शकतं, सत्ता आपल्या हातून निसटू शकते, म्हणून सतत 19 दिवस त्याच्यावर मारा करून त्या किल्ल्याचे छिन्नविच्छिन्न करून टाकले. आणि काल ज्या वेळेला मी तिथं गेलेलो त्यावेळेला ते दगड पाहिल्यानंतर मन छिन्न होत होतं. विखुरलेले सगळे अवशेष इथं तुटत पडलेले आहे. एक मोठी विहीर दिसते आहे. वर शस्त्र साठा साठवण्यासाठी केलेलं त्यांचं ते काम दिसत आहे आणि एक मंदिराचे अवशेषही तिथं दिसत आहेत. हे सगळं आपण पाहिलेलं आहे. म्हणूनच आज आणखीन एक अजून शौर्यगाथा म्हणजे 18 जून 1755 मध्ये पोर्तुगीज गव्हर्नर कोणदीड आल्बा यांनी मर्दनगड जिंकण्यासाठी आक्रमण केले असता मराठा किल्लेदार येसाजी राम हुपरीकर यांनी जोरदार लढाई करत पोर्तुगीज गव्हर्नरला ठारही केले होते. 1763 मध्ये पोर्तुगीजांनी मर्दगडावर फितुरी करत मर्दनगड जिंकून घेतला आणि सुरुंग लावून उद्ध्वस्त केला. मर्दनगड हा छत्रपती शिवाजी महाराजांनी बांधलेला गोव्यातील एकमेव किल्ला. हा गड छत्रपती संभाजी महाराजांच्या पराक्रमाची, शौर्य आणि धैर्याची साक्ष देणारा अत्यंत आपल्या इतिहासातील महत्वाचा ठेवा आहे. या भावी पिढीकडे हा इतिहास समजण्यासाठी या गडाचं रक्षण, संवर्धन, संरक्षण आणि पुनर्बांधणी करणे अत्यंत गरजेचं आहे. म्हणूनच हा किल्ला ज्या ठिकाणी सध्या आहे ती जमीन जी आहे ती वन खात्याची आहे. आधी मला वाटतं की ढवळीकर कुटुंबियांची होती आणि त्याच्यानंतर कोर्ट केसेस झाल्यानंतर ती वन खात्याकडे आलेली आहे. खूप मोठी एरिया आहे, वनक्षेत्र आहे आणि त्याच्यामध्ये आपल्याला हा या किल्ल्याचं संवर्धन करणं अत्यंत गरजेचे आहे. म्हणूनच looking at the historical significance of the Mardangad, the archaeological remains and preservation of the heritage, I assure we will take up the notification to for. बरं, अजून काही सभासदांना, सभापती महाशय, जर यावर भाष्य करण्याचं किंवा याच्या महत्वाच्या साक्षीमध्ये अजून काही सूचना करायच्या असतील ते करू शकतात. बरी गोष्ट तांणी मांडल्या त्याबद्दल दुबाव ना, पूण जो मांडटा ताणें पयलीं उलोवपाचें आनी मंत्र्यान मागीर उलोवपा जाय आशिल्लें. पूण ताणें भाशण एकदम बरें केलें बद्दल ताचें अभिनंदन करता. आनी फुडें प्रथा प्रायवेट मेंबर्स हातून पयलीं जो कोण मांडटा ताणें ते उलोवन ताजे नंतर बाकीच्या आमदारांनी उलोवन त्या नंतर मंत्र्यान आन्सर दिवपाचें आसता, इतलेंच सांगता. स्पीकर सर, गेल्या 3 दिसां पयलीं हांवें मर्दनगड फोर्टाचेर एक 0 our mention केल्लें आनी ते फक्त मेन्शनाचेर काल सकाळी एक सुंदर अशी घटना घडली आनी आमकां सगळ्यांकूच दिसून आयलें छायाचित्रा वयल्यान आनी वॉट्सॅपार की आमचे आर्किओलॉजी म्हणजे पुरातत्व खात्याचे मंत्री श्री सुभाष फळदेसाय हे थंय स्वता आपूण वचून 1 वर थंय चडून तांणी थंय त्या मर्दनगड किल्ल्यार भगवो फडकायलो. हाज्या खातीर तांचें हांव अभिनंदन करता. आज आमी हिस्ट्री प्रिजर्व करपाच्या दृश्टीन उलयतात, त्या खातीर हीच संदी साधून हांव आमचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचेंय अभिनंदन करता. कित्याक आज हिस्ट्री प्रिजर्व करपा मागीरूय बी अशेंच एक 0 our आनी कॉलिंग अटेन्शन हांवें लास्ट टायम घाल्लें की मराठ्यांचेर आज आमकां खूब कमी शिकपाक मेळटा नाजाल्यार आयकपाक मेळटा आनी बाकीचे जांणी आमचेर अत्याचार केला ते मुगल आसूं पोर्तुगीज आसूं तांचेर 10-10 पानां 11-11 पानां आसता आनी मराठ्यांचेर 2-2.5 पानां आसता आनी ती ही दुरुस्ती आमी करपाक जाय, जाणे करून आमच्या सगळ्या पिळगेक फुडल्या पिळगेक आमची हिस्ट्री खरी कितें आसा ती कळपाक जाय. हें हांवें मुखेलमंत्र्याक मांडिल्लें आनी रोखडेंच तें मान्य करून 11वी आनी 12वी पुस्तकां मदीं त्यो चेंजीस नेसेसरी चेंजीस करून जे जे योग्य आसा आनी जे जे आमकां कळपाक जाय म्हणजे ती रिवणांतली रॉक ग्रेविंग जावं नाजाल्यार कुंकळचे चिफ्टन्स मेमोरियल जावं हे सगळे छायाचित्रां आसून ते बुकांचेर आयले. त्या खातीर हांव आमच्या मुखेलमंत्र्याचें मनकाळजांतल्यान अभिनंदन करता. स्पीकर सर, आज सुभाष भाईन बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी सांगल्या, पूण आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा पुर्तुगीज ज्या काळार आशिल्ले तांच्या धार्मीक आनी राजकीय कट कारस्थानांक म्हणजे एक आक्रमक रित्या लगाम घालपाचें काम जर कोणें केलां आसत तर ते छत्रपती शिवाजी महाराज आनी छत्रपती संभाजी महाराज आनी 17व्या शतकान केल्लें आसा. गोंयान आमची संस्कृताय नाल्यार आमचे बाकीच्यो धर्म सांबाळपाचें जर काम केलां ह्या दोगूय महाराजांनी हें काम केल्लें आसा आनी तांच्या खातीर ताका खूब संघर्शूय करचो पडला. इतलें इजी कांयच नाशिल्लें. आज आमी सगळेच म्हणटात आनी आमी उलयता आसतना आमी एका भाशणांनीय सांगता, आज खरें म्हणल्यार आमच्या देवळा वयल्यो कळसो म्हणजे कळस आमी जाका म्हणटात आनी आमच्या आंगणांतल्यो सपोज तुळस ती सुरक्षीत आसा जाल्यार ती ह्या दोगूय महाराजा खातीर आसा आनी त्याच्या खातीर ही विसर आमच्या फुडल्या पिळगेक कशीच विसर पडपाक जायना, ती आमची सतत ध्यानान आसपा जाय. धर्मरक्षणा खातीर आनी आमच्या संस्कृतीच्या रक्षणा खातीर जे जे कार्य आज छत्रपती शिवाजी महाराज आनी छत्रपती संभाजी महाराजान केलां तें आमी केन्नाच आमच्या फुडल्या पिळगेक आनी आमी विसरूंक दिवपाक जायना. स्पीकर सर, 17व्या शतकान आमकां सगळ्यांक खबर आसा हिंदवी स्वराज्याचें तर तोरण कोणें बांदलें तें छत्रपती शिवाजी महाराजान बांदलें. आज गोंया भितरूच पोंडा धरा, दिवचल धरा, धारबांदोड्या धरा, केपें धरा, सांगें धरा, काणकोण धरा, पोंडा धरा, हे सगळे ह्या हिंदवी स्वराज्याचो भाग आशिल्लो आनी त्या खातीरूच आज आमकां इतलें सुंदर अशें वातावरण आज आमी जे हातून आसा ते हे सगळे हांचे त्रास काडिल्ले आनी आपलें हें केल्लें त्या खातीर आमकां पळोवपाक मेळटा. हांव सगळे हिस्ट्रीन वचपाना, पूण काळांतरान छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या दुर्दैवी अंता मागीर ताजो भार सगळो आज छत्रपती संभाजी महाराजान घेतलो आनी ताजोच भाग हो आज मर्दनगड हो किल्लो आसा. आनी ह्या मर्दनगड किल्ल्याचें संरक्षण करप नाल्यार ताजें प्रिजर्वेशन करप हें अत्यंत गरजेचें आसा. कित्याक आज आमी तांच्या शौर्याची गाथा हे सगळें आमी जरी पळयलें जाल्यार ते प्रिजर्व करप आनी आमच्या फुडल्या पिळगे खातीर ते दाखोवन दिवप, म्हणजे प्रॅक्टिकली दाखोवन दिवप हें चड गरजेचें आसा. स्पिकर सर, आमी अशें म्हणटात की छत्रपती संभाजी महाराज गोंयांत आयिल्ल्यानूच आमी सगळे सुरक्षीत उरले, आमकां संरक्षण तांचें मेळ्ळें आनी त्या खातीर हे सगळे फोर्ट्स जे आसा तांचें संरक्षण करप चड गरजेचें आसा. छत्रपती संभाजी महाराजाचे धैर्याचे, शौर्याचे आनी पराक्रमाचे एक साक्षीदार म्हणून हो आज मर्दनगड थंय आसा आनी तो आज तांचे अवशेश उरल्या पूण तो आज थंय उबो आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा मर्दनगड संवर्धन समितीचें, जांणी हें लक्षान आमकां हाडून दिलें की असो असो संभाजीचो गड हांगा बांदिल्लो, म्हणजे स्वता तांणी बांदिल्लो, हांगा एक म्हयनोभर राविल्लो गड आज आमचे मदीं आसा म्हणून. नाजाल्यार आमकां केन्नाच कळपाक नाशिल्लें की संभाजी महाराजान स्वता बांदिल्लो. तांणी जिखिल्ले खूब गड आसा, संभाजी महाराज आपल्या लायफ टायमान खूब गड जिखले, पूण हो गड तांणी स्वता बांदिल्लो आसा. ताजी पुरात म्हणजे फाटली स्टोरी कितें आसा ती आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगल्या आनी त्या खातीर हो गड राखप तितलेंच गरजेचें आसा. म्हाका दिसता की आज मर्दनगड तांणी सांगलें, मर्दन म्हणजे कितें, आमी सदां महिषासूर मर्दनी बी कशें म्हणटात. मर्दनगड म्हणजे जो दुश्टाचो नाश करता नाल्यार जे वायट प्रवृत्तीचो नाश करता अशें मर्दन म्हणून त्याच मर्दनगड म्हणून ताका नांव दिल्लें आसा. कित्याक थंय दुश्टाचो नाश जाल्लो आसा. थंयचो पुर्तुगेजाचो गव्हर्नर म्हणजे ताजे थंय दुर्दैवी अंत जाले आनी आतांच सांगिल्ल्या प्रमाणे आनी ताजें अंत जालें आनी तांकां तें म्हणजे आमकां आज इगो आसता तसो इगो तेन्ना तांकां जालो आनी त्या तांचें नामोनिशान मिटोवपा खातीर 19 फावटी न्ही 19 फावटी सुरींग घालून ते म्हणजे तो मोडपाचो प्रयत्न केलो. म्हणुनूच तर आज आमकां ताजो थोडोच भाग मेळटा. आज तेन्ना आमी जेन्ना काल तुमी गेले तेन्ना थोड्याच भागान आमकां ताजी छायाचित्रां दिसूंक आयली. स्पिकर सर, म्हाका मुद्दम सांगून दिसता की आज हे आमी प्रिजर्व कित्याक करपाक जाय, हो गड आमी प्रिजर्व कित्याक करपाक जाय. आमी पळयलां की मोहनजोदारो आनी हरप्पा जे सिविलायझेशन आशिल्लें तो ओल्डस्ट सिविलायझेशन, ते आज पसून आमी आज प्रोटेक्ट करून दवरलां. थंय कितें आसा, थंय अशेंच अवशेश आसा, थंय कितें आसा बिल्डिंग्यो व्हडल्यो ना थंय, पूण हेच अवशेश आमी प्रिजर्व करून दवरल्या आनी आज आमी बऱ्या अभिमानान थंय वचून आमी तें आमचें सिविलायझेशन पळयता. त्याच रित्यान होय बी जो गड आसा होय बी त्याच रित्यान प्रिजर्व करपाची गरज आसा. हातूंत खुबश्यो गोश्टी घडिल्ल्यो आसा ज्यो तांणी सांगल्यो, म्हणजे कसो औरंगजेबार आमच्या कोंकण प्रांताचेर दोळो आशिल्लो, पुर्तुगेज तर हांगा आशिल्लेच, पूण ते जेन्ना दक्षिणेंतल्यान हांगा आयले तेन्ना तांचोय दोळो आनी एक कारस्थान करून दोगूय जाण मेळून म्हणजे पुर्तुगेज आनी औरंगजेब मेळून तांणी एक कारस्थान केलें. आनी तें कारस्थान कित्याक केलें ताचे पयलींय ताका स्टोरी आसा की औरंगजेबाचो चलो जो आसा ताणें म्हणजे अकबर ताणें औरंगजेबा विरुद्ध बंड केलो आनी तो बंड करून आपल्याक फाल्यां औरंगजेब मारतलो म्हणून धरून ताणें संरक्षण कोणा कडेन घेतलें जाल्यार आमच्या संभाजी महाराजा कडेन घेतलें, छत्रपती संभाजी महाराजा कडेन. आनी संभाजी महाराजान तांकां हाडून दिवचल दवरिल्लें आनी ते दोनूय तांकां राग आशिल्ले म्हणून दक्षिणेन जेन्ना ते आयले तेन्ना पुर्तुगेजा कडेन एक सिक्रेट पॅक्ट म्हणटा तसो करून म्हणजे आमी दोगूय जाण मेळून कोंकण प्रांताचेर राज्य करया अशें म्हूण ताणें दोगूय जाणांनी ठरयलें. आनी ते जेन्ना भायर सरले ही गोश्ट छत्रपती धर्मवीर संभाजी महाराजांक जेन्ना कळ्ळी ताणें आपली फौज घेवन आयली, तांकां पुर्तुगेजांक धांवडायले, म्हणजे दुर्भाट जी लढाई जाली थंय ते तांकां धांवडावन दिले. आनी तेन्ना तांकां कळ्ळें की आज जो फोंड्यान जो एक पोट किल्लो आसा तो सकयल्या लेवलाचेर आसा आनी ते सकयल्या लेवलाचेर आशिल्ल्या कारणान तांकां आपल्याक सगळ्यांचेर नजर दवरपाक कठीण जातली. शत्रूचें आक्रमण कशें स्टॉप करप नाल्यार शत्रूचेर नजर कशी दवरप ही आपल्याक सकयल दवरून चलची ना आनी त्या खातीरूच ताणें हो मर्दनगड म्हणजे स्वता सगळ्यांक हे घेवन तांणी हो येदो व्हडलो मर्दनगडचो किल्लो बांदलो. काळांतरान तो मोडलो, म्हणजे 70-80 वर्सां तो मराठ्यां कडेन उरलो, मागीर सौंदेकर राजा कडेन पावलो, मागीर पेशव्यां कडेन पावलो आनी थंयच्यान परत मागीर तो पुर्तुगेजांच्या हातान गेलो. तशें तांणी सांगलां, दुर्दैवी गोश्ट आशिल्ली पूण तो जालें तें जाल्यो त्यो गोश्टी आमी हें करूंक शकना, पूण ताजें संवर्धन करप आज अत्यंत गरजेचें आसा. हांवें लास्ट टायमूय ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगिल्लें, हांव तांचें अभिनंदन करता आसतना हांव तांच्या नजरेक थोड्यो गोश्टी हाडून दिवपाक शकता की आज हांवें लास्ट टायमूय सांगिल्लें हे सगळ्याचे किल्ले आसा, मर्दनगडूच न्ही, मर्दनगड तर आमकां संवर्धन करूंकूच जाय आनी तें करता करता म्हणजे बाकीच्याय किल्ल्यां कडेन आमी दुर्लक्ष करपाची दुर्लक्ष करपाक जायना अशें म्हाका दिसता. आज मर्दनगड किल्ल्याचेर आज इतली टॅक्नॉलॉजी आयल्या. आज आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री, 2 मिनटां, आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदी उदकान सकयल आशिल्ली द्वारका सोदून काडूंक शकता जाल्यार कितलीय सुरंगां फोडली जाल्यार पसून आज इतली House is extended by 2 minutes. कितलीय सुरिंगां काडून फोडली जाल्यार आज इतली टॅक्नॉलॉजी आसा स्पीकर सर, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आसा की आमी सोदून काडूंक शकता की भितर कितले फावंडेशन भितर आसा. आज आमी स्कॅच काडटा, कोणी हें जालो की आमी स्कॅच काडटा, तशें स्कॅच काडून ताजें आमी संवर्धन करूंक शकता, तसो आमी हें करूंक शकता. हांव मागता मंत्र्या कडेन, म्हजो डिमांड आसा की एक तर तुमी जितलें फावंडेशन आसा, नाजाल्यार आतां अवशेश आसा ते पयलीं म्हणटा ते प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा. हें आज फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन आसा आनी आज हिस्ट्री लवर्स जावं, आमचे स्टुडंट्स जावं, नाजाल्यार पब्लीक जावं, आमी थंय वचून ताका एक्सेस आमी करूंक शकना. त्या खातीर हो इमिडिएटली जाता तितले बेगीन हो सरकारान फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंटा कडेन सुपूर्द करचो. आनी आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंटा कडेन मागता, आज आमी फक्त नोटिफिकेशन काडून जावपाना स्पीकर सर, ताजें प्रिजर्वेशन करतले जाल्यार ऑन प्रॅक्टिकल ऑन ग्रावंड वचून ताजी कितें म्हायती आसा आमी हिस्टोरियन्सा कडल्यान सगळें घेवन ताजें एक स्कॅच करून तश्या तसो हें आमी करपाची गरज आसा आनी ह्या फुडल्या पिळगे खातीर आमी सांबाळून दवरपाची गरज आसा. आज आमी NEP implement केली, आज आमी क्लासरुमान सगळें शिकयतात. होच क्लासरुमान सपोज शिकयता जी गोश्ट आमी सपोज किल्ल्यार वचून शिकयली आनी तांकां प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स दिलें जाल्यार म्हाका दिसता भुरग्यांक तें चड लक्षान उरतलें. आनी त्या खातीर हांव मागता की जाता तितले बेगीन ह्या आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंटान घेवचें. हांवें आनी एक डिमांड केल्लो स्पीकर सर की आज महाराष्ट्रान आमी पळयलें की आज एक तांणी ऑथॉरिटी केली, किल्ल्यांची ऑथॉरिटी केली, 12 किल्ले तांचे आसा ती तांची ऑथॉरिटी केली आनी ऑथॉरिटीन युनेस्को कडेन डिमांड केलो आनी आज युनेस्को तांकां फायनान्शियली सपोर्ट करता. म्हजो दुसरो डिमांड आसा की हें तुमी ट्रान्सफर करून आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंटा कडेन येतकूच ह्या हाजी एक ऑथॉरिटी करची आनी ह्या ऑथॉरिटी मार्फत तातूंत तुमी हिस्टोरियन्स घेयात, बरे बरे जाणकार घेयात जे हें सांगतले, ती एक ऑथॉरिटी करची. जाल्यार काबार करता स्पीकर सर, ही ऑथॉरिटी करची. The house is extended by 2 minutes. ही ऑथॉरिटी करून हो विशय आसा जो युनेस्को कडल्यान फंड घेवन, कित्याक आमचे खुबशे फोर्ट्स आसा, वळवाळे कोट आसा, काब दे राम आसा, तिराकोल आसा, बेतूल आसा, मुरमुगांव आसा, हे सगळे फोर्टांक आज संरक्षण आनी आनी बरे रितीन तांकां प्रिजर्व करपाची गरज आसा. हे सगळे आमच्या सगळ्या पराक्रमाचो हो एक साक्षीदार आसा हे फोर्ट्स आमचे जे आसा. आनी त्या खातीर हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की जी ऑथॉरिटी करची, ऑथॉरिटीन जाणकार घालचे जाणे करून ते युनेस्कोक बरोवन हे सगळे फोर्ट आमची जी दायज आसा ते टिकोवन दवरपा खातीर प्रयत्न करतो. इतलेंच म्हज्या मागणें आसा. The house is adjourned till 4:30.